आज मळब चकचकला, थोडो पावस पडला आणि आमचे बरोबर आसा मडगांवचो राजा. हो एक डिफरंट कायंड ऑफ पॉलिटिशियन. ज्या मनशाक केन्नाय समज कोणें फोन मारलो ताणें तो फोन उखलनासतना तो केन्नाच रावना. खूब जाणांक तो पावला. गोंयचे खातीर खूब गोश्टी ताणें केल्या. आज आयकुया आमचो आदलो चीफ मिनिस्टर आनी मडगांवचो आमदार बाब दिगंबर बाब कामत. नमस्कार. नमस्कार. दिगंबर बाब, तुमी एक डिफरंट कायंड ऑफ पॉलिटिशियन अशें हांव म्हणूंक शकता की तुमच्या कोणूच तुमचें वायट उलोवचो ना, नाल्यार खंयचोच पॉलिटिशियन तुमकां सांगूंक शकचो ना की दिगंबर बाबान आपल्याक दुखयलो. आज ह्या इंटरव्यूवान हांव गोंयकारांक आनी गोंयच्या भायर आशिल्ल्या लोकांक सांगूंक सोदतां की तुमची ही जर्नी पॉलिटिक्सान जाली कशी. सगळ्यात पहिली गजाल म्हणजे म्हज्या फॅमिलीक पॉलिटिकल बॅकग्रावंड ना. म्हजो बापूय, म्हजो आजो किंवा म्हजो भाव कोणूच म्हज्या केन्नाच पॉलिटिक्सान ना. पॉलिटिक्सा कडेन आमच्या फॅमिलीचो तसो कांयच कनेक्शन ना. पूण हांव ल्हान आसतना म्हजेर आवयन केल्ले संस्कार, हांव म्हजो आनी म्हज्या भावाचे भितर जवळ जवळ 22 वर्सांचो डिफरन्स. आमी दोगूच जाण भाव. 22 वर्सान हांव जाल्ले कारणान हांव मातसो आवयचो बी सामको फेवरेट आशिल्लो, आवयचो बापायचो. ते ल्हानपणांत वचून हांव आवयचे बरोबर सगळ्या वतालो, बापायच्या बरोबर वतालो. आवय म्हजी सामकी देवभक्त. म्हणजे अशी की आमी सिनेलता म्हणटा तेन्ना थिएटर मडगांवां सिनेलता पिक्चराक गेले आनी पिक्चरार जर राम आयलो ती उबी रावन पांय पडटाली, म्हाका उबी करताली आनी पांय पडपा लायता. म्हणजे हे संस्कार जे त्या काळात म्हजेर जाले ते संस्कार आज पर्यंत टिकून उरले. हांव जेन्ना कॉलेजींत पावलो तेन्ना म्हणजे स्कुलांत आसतना हांव भाटीकाराच्या स्कुलांत शिकलां. पूण हांव भाटीकाराच्या स्कुलांत शिकलां कंटिन्युअसली. हांव प्रत्येक क्लासाचो मॉनिटर आसतालो. म्हणजे मातशें काही प्रमाणांत तरी म्हाका त्या काळांत मॉनिटर कशें वागप जाय, कशें करपा जाय हें खबर आशिल्लें. आनी म्हजें सगळ्या भुरग्यां कडेन बरेंपण आसतालें. म्हणजे सगळे भुरगे म्हाका म्हणटाले तूंच जा मॉनिटरान, दुसरे प्रमोट जालो, 8वे पावलो किंवा 9वे पावलो, ते म्हाका म्हणटाले तुकाच करी हांव, तूंच जा मॉनिटर. प्रोबेबली हांव तांकां सगळ्यांक त्रास दिनाशिल्लो आनी एकठ्यान घेवन वतालो मुखार. जेन्ना कॉलेजीक पावलो तेन्नाय म्हाका कॉलेजीकय तशेंच एक बरो म्हणजे हांव तेन्ना बॅडमिंटन खेळपाक लागलो, तातूंतय मातसो मुखार चलो, हॉकी खेळपाक लागलो. हांवें चौगुले कॉलेज बॅडमिंटनाक रिप्रेझेंट केलां, हॉकीक रिप्रेझेंट केलां, क्रिकेटीक रिप्रेझेंट केलां. मागीर कॉलेजीचें शिक्षण काबार करून जेन्ना हांव बापायच्या धंद्याक भितर सरलो तेन्ना म्हाका संदी मेळ्ळी रोटरेट क्लब फॉर्मार करपाची. म्हणजे हांव सगळ्यांत पयलीं मडगांव रोटरेट क्लब बिटवीन एज ग्रूप ऑफ 18 to 28 हो हांवें फॉर्मार केलो. तेन्ना कमरुद्दीन मवानी म्हणटा तो रोटरी क्लबाचो मडगांवचो अध्यक्ष आशिल्लो. आनी त्या वेळार म्हजे सगळे फ्रेंड्स म्हज्या बरोबर रोटरी क्लबाक जॉयन जाले. आमी खूब प्रोजेक्ट केले मडगांवां. मागीर आमकां एक संदी मेळ्ळी की जे सान फ्रांसीस झेवियराचें फेस्त आशिल्लें, म्हणजे कितें 10 वर्सांनी ओपन करता तशें आशिल्लो प्रोग्राम 10 दिसांचो. तेन्ना कमरुद्दीन मवानीन आमकां म्हटलें क्वॉलिटीचो ताजी फूल एजन्सी ताका आशिल्ली. तो म्हणपाक क्वॉलिटीचे सगळे स्टॉल तुमी घाला व्हडल्या गोंयांत, आपल्याक फक्त कॉस्ट फारीक करा, उरता ते सगळे तुमकां दवराक. तातूंतल्यान आमी 4-5 लाख रुपया जोडले त्या काळांत. हय. म्हजे बरोबर कमलाकर नायकाचो चलो राजू नायक आशिल्लो, ताणें जबाबदारी घेतली. तो म्हजो वायस प्रेसिडेंट. तो म्हणपाक आपूण थंय कॅम्प करून रावता. फकाणां न्ही ती केस सांबाळपा जाय, आयस्क्रीम स्टॉल्स आमी 4-5 स्टॉल्स घाले तेन्ना. पूण राजून ते खूब त्रास काडले आनी तातूंतल्यान आमी जवळ जवळ 4-5 लाख रुपया जोडले. ताजेर आमी मडगांवां खूब कितें कितें बारीक बारीक घेतलें. पुलिसांक कन्सल्ट केलें. तेन्ना आमचो वेर्णेकार बाब एसपी DYSP ताका सांगलें कितें सांग, ते सायकलीचे स्टँड जाय आशिल्ले, सायकली दवरपाक सायकलीचे स्टँड करून दिले. आनी खंय आनी कितें जाय आशिल्लें, खंय टॉयलेट रिपेर, अशें करून आमी त्या वेळाचेर आमी मातशें काम करपाक सुरू केली. ताजे फाटल्यान म्हाका रोखडी संदी मेळ्ळी सम्राट क्लब स्थापन करपाची मडगांवां. आनी सम्राट क्लब ऑफ मडगांव हाजो हांव फावंडर प्रेसिडेंट. म्हणजे शिकरो येवन म्हाज्या फाटल्यान लागलो की तुवें घेतल्यार मनार घेतल्यार जातलें. आनी तातूंतल्यान म्हजें फ्रेंड सर्कल खूब आशिल्लें. तातूंतल्यान हांवें सम्राट क्लब ऑफ मडगांव स्थापन केलो. 2 वर्सां हांव ताजो प्रेसिडेंट. म्हाका अजुनूय याद जाता
ताजें इन्स्टॉलेशन सम्राट क्लबाचें पयलें जाल्लें पळय ताका आमी चीफ गेस्ट म्हणून तनुजा हाडिल्ली आनी तिचे बरोबर काजल आयलें तेन्ना काजलाक कोणूच वळखनाशिल्लो म्हणजे काजल 6 म्हयन्यांनी ताजे मागीर पिक्चर रिलीज जालो हातूंक राविल्ली ती हातूंक माजोर्डा बीच रिसोर्ट पण तुका एक बरी याद आहा ती विनोदाले बायलेची फ्रेंड सामकी फ्रेंड विनोदानूच तिच्या मार्फतच केलें रिटाच्या मार्फतच तिका इन्वायट केल्ली पूण तेन्ना लोकांक म्हणजे काजलाच्या बद्दल तितले म्हणजे लोक तितले हे नाशिल्ले पूण मागीर लोकांक जेन्ना पळय कळ्ळें अरे काजल ह्या प्रोग्रामा आशिल्ली हेचें म्हणून म्हणजे अशें हांवें त्या वेळाचेर काम केलें त्या एजाचेर म्हणजे हाका लागून आनी 1985 म्हणजे म्हजें लग्न जालें 1979 आशा बरोबर 1979 फेब्रुवारीक म्हजें लग्न जालें आनी सप्टेंबराक मार्केटींग बोर्डाच्यो इलेक्शन जालें तेन्ना MGचें सरकार आशिल्लें म्हाका खुबशे व्यापारी नाल्लाचे म्हजो बापायचो स्वताचो वेवसाय नाल्लाचो आशिल्लो नाल्ल म्हजो बापूय हिंदुस्थानच्या वेगवेगळ्या राज्यांनी धाडटालो वॉटरी एज वेल एज ड्राय आनी थंय म्हाका सगळे म्हणपाले तूं फुडाकार घे आमी आमचें पॅनल करया आनी दवरया मार्केटींग बोर्ड म्हणजे ते कंट्रोल करता सगळे एग्रीकल्चरल प्रोड्युसाचें मार्केटींग ते कंट्रोल करता मार्केट यार्ड्स बी आसात पूण हांव तांच्या आग्रहा लागून हांव एग्री जालो आनी तेन्ना सगळे सरपंच पंचायतीचे मेंबर आमचे वोटर्स सगळे सोसायटीचे मेंबर्स आमचे वोटर्स अशें तें कॉन्स्टिट्युशन आशिल्लें त्या वेळार म्हाका संदी मेळ्ळी म्हजे फ्रेंड्स सगळ्यांनी म्हाका हेल्प केलो आनी त्या वेळार म्हाका गोंयभर भोंवपाची संदी मेळ्ळी आमी पॅनल केलें आनी आमचे 12 जाण 12 जाण आमचे निवडून आयले मागीर आमचें पॅनल वॉज अगेन्स्ट MG's ऑफिशियल पॅनल त्या वेळाचेर त्या वेळाचेर म्हाका प्रताप सिंग राणान हेल्प केलो बाबू नायकान हेल्प केलो मागीर तांचो हांवें हेल्प घेतलो तांणी म्हाका कॅन्डिडेट दिले आनी तातूंतल्यान हांव तें इलेक्शन म्हणजे म्हाका खूब जाणांनी अंडर एस्टिमेट केलो हो आनी भुरगो पॅनल करता हो आनी हेंचो जिखतलो म्हणजे MGचे वेळार तेन्ना पॅनल करून उबें रावप इट्सेल्फ वॉज ए ग्रेट थिंग पूण हांवें म्हज्या जे पर्सनल कॉन्टॅक्ट्स आशिल्ले ते हांवें काणकोणा म्हजे कोण फ्रेंड आशिल्ले आतां उदय प्रभुदेसाय ताका मेंबर घेतलो पॅनलाक घेतलो अशें कृष्णराव राणे म्हणजे प्रताप सिंगालो थंय होंडाचो सरपंच आशिल्लो ताका म्हज्या पॅनलाक घेतलो थंयच्यान देवप्पा देसाय म्हणजे एक तेंपार सामको फातर्पेचो कितले वर्सां हें आशिल्लो सरपंच बी ताका घेतलो अशें हांवें प्रॉमिनंट हांकां घेतले म्हजे बरोबर काणकोणच्यान आनंद केंकऱ्या घेतलो आनी आमी ते 13तले आमचे 12 कॅन्डिडेटांनी फायल केल्लें 12चे 12 आमचे आयले आनी MGचे पॅनलाक सगळे म्हणजे खांबे आशिल्ले त्या वेळा वयले MGचे व्हडले लिडर आशिल्ले पण ते सरप्रायझिंगली आमी जिखून आयले दॅट वॉज द बिगिनींग म्हणजे त्या हांव म्हणजे यू वील बी शॉक म्हाका त्या काळांत केन्नाच प्रॉब्लेम जालो ना युनॅनिमसली सगळ्यांनी म्हाका चॅरमॅन केलो कंटिन्युअसली हांव 4 टर्म इलेक्शन जिखलां म्हजें पॅनल जो पर्यंत हांव इलेक्शन आसा आनी 2 टर्मां सेगीत 4 8 वर्सांची हांव चॅरमॅन तिसरे 4 वर्सांचे टर्म म्हाका रेस्ट घेवची पडटा 2 कंटिन्युअसली 3 घेवपाक मेळना म्हणून हांवें एक 4 टर्मां हांव रेस्ट घेतले हांव मेंबर म्हणून रावलो आनी 4थ्या टर्माक परत चॅरमॅन अशी 12 वर्सां हांव त्या मार्केटींग बोर्डाचो चॅरमॅन तातूंतल्यान हांवें नेटवर्क वाडयलें मार्केट यार्डां सगळे कडेन पावयलीं कुडचड्यार सुद्दां तेन्ना कुडचड्यार म्हणजे तूं सांगता सारकें तो हागेलो जागो आमी एक्वायर केलो प्राजार हय हय सारकें तागेलो जागो घेवन थंय यार्ड बांदलें काणकोण यार्ड बांदलें आनी खूब कडेन आमी तेन्ना यार्ड बांदून मार्केट यार्डाचें हें वाडयलें तातूंतल्यान म्हाका ऑल इंडिया लेवलाचेर मार्केटींग कावन्सील ऑफ मार्केटींग बोर्ड्स आसा पळय कोसांब म्हणून ताजो म्हाका वायस चॅरमॅन केलो थंय म्हाका एक बरी संदी मेळ्ळी म्हाका एक्सपोजर खूब मेळ्ळें म्हणजे IAS ऑफिसरा कडेन कनेक्शन आयलीं वळखी जाल्यो वेगळ्या वेगळ्या राज्यांतले चॅरमॅन म्हाका मेळपाक लागले आनी हांव गेलो जाल्यार म्हाका आतां खंयच्याय राज्यांत गेल्यार आज सुद्दां म्हजें रिलेशनशीप हांवें तें टिकोवन दवरलां त्यामुळे खंयच्याय राज्यांत गेलो जाल्यार म्हाका तुका म्हणजे अशें देवाचे कृपेन पयलींची रिलेशन आहा ती अजून हांव तें कॉन्टेक्ट गेलो जाल्यार च्या मारपाक गेलो गिरायक गेलो अशें हांवें दवरलां ते हांगा आयले जाल्यार म्हाका मेळपाक येता अशीं हांवें रिलेशनां दवरलीं आनी तातूंतल्यान हांव 1945 म्युन्सिपालिटीचें इलेक्शन जालें मडगांवां आनी वॉर्ड नंबर 4 म्हणजे आखेचो परिसर म्हाका लोक खूब जाण म्हणपाक लागले अरे तूं राव मरे कित्याक रावता हांव तेन्ना रावतालो मालबाटा म्हणजे हांव तेन्नाच रावपाक गेला हांगा पाजीफोंडा मालबाटा मशिदीक तेकून फ्लॅटान पूण म्हजो जल्म जरी मडगांव पिपापेडा कडेन आमच्या त्या घरा जालो बॉम्बे कॅफे तेकून आशिल्ल्या पूण मागीर आमी बापूय म्हजो आक्या मूव जाल्लो म्हजें बालपण सगळें आक्यांत गेलां सो आक्यांत म्हाका वळखना असो कोण नाशिल्लो सगळे वळखताले म्हणून हांव आक्यांक रावपाचें अशें ठरलें आनी आक्यांत रावलो हांव आनी हांव 480 मतांनी त्या वेळाचेर जिखलो
हां कोण खूब जाणांनी प्रोपागेंडा लागला तो आख्या रावना तो पूण म्हाका तें व्हडलेशें लागलें ना बाधक जालें लोकांनी जाल्यार तो आमच्या घरा येवपी आमचे कडेन कनेक्शन ताचें स्ट्रॉंग आसा ताका लागून 480 मतांनी हांव जिखून पूण हांव जिखून येतकीर सुद्दां हांव प्रेजिडेंट जावपाचो प्रयत्न केलो ना आमचे हें आशिल्लें म्हणजे आमचो ग्रूप आशिल्लो म्हाका खूब जाण म्हणटाले तूं जा रे प्रेजिडेंट हांव म्हणलें नाका आमी आमचे पयले खेपेक म्हणटा दुसरो कोण जाल्लो दुसऱ्या ग्रुपाचो पूण जेन्ना आमची मेजॉरिटी जाली तेन्ना आमी अजीत हेगड्याक म्हणजे अजीत हेगड्याचें नांव मुखार काडलें आर्किटेक्ट प्रोफेशनल बरो मनीस अजीत तेन्ना प्रेजिडेंट जालो ताच्या फाटल्यान मागीर अजीत हें जातकीर मागीर संतोश यात्रेकार जालो अशे पद्दतीन पूण एक म्हणजे त्या काळांत सगळ्या म्युनिसिपालिटींनी 5 वर्सांत 6 7 प्रेजिडेंट जाताले मडगांव वॉज ओन्ली एक्सेप्शन की मडगांवां फक्त 3 प्रेजिडेंट जाले वाल्मिकी फालेर अजीत हेगडो आनी संतोष आनी सगळ्यांत ताज्या जागी मुखार मडगांवां 5 वर्सां एकच चीफ ऑफिसर अशोक कुमार वासनीक म्हणटा तो हाजे वेल्यान तुका त्या वेळा वयलो स्टँडर्ड पळय आज तुका 6 म्हयन्यांनी चीफ ऑफिसर बदलता त्या वेळाचेर एक अशोक कुमार वासनीक म्हणटा आनी 5 वर्सां आमचे बरोबर काडलीं अशे पद्दतीन आमी मुखार सरले मागीर 1989 म्हाका काँग्रेसीन तिकेट दिली त्या वेळाचेर हांव 400 मत म्हणजे पयलें इलेक्शन हांव 400 मतांनी हरला म्हणजे कोणी म्हाका म्हणटा अरे तूं सांगल्यार खरें दिसना अजुनी हांव 400 मतांनी पयलें इलेक्शन हरलां पूण हांवें हरतगीर सुद्दां हांवें लोकांक वायट उतर दिलें ना हांवें हरतगीर सुद्दां काम करत रावलो ताजो म्हाका फायदो कितें जालो जाणा परतें जेन्ना इलेक्शन आयलें त्या वेळाचेर लोक कितें म्हणपाले तूं ह्या खेपेक कसोय राव तूं इंडिपेंडंट राव काँग्रेसीचेर राव BJPचेर राव कोणाचेर राव ह्या खेपेक आमी तुका मारतले गॅरंटेड आमी चूक केली गेल्ले खेपे तुका मारलें ना तरी आसतना तुवें आमची सेवा केली तूं आमकां एवेलेबल रावलो तुवें आमचें काम केलें आनी तातूंतल्यान हांव 119 परत जेन्ना इलेक्शन जालें 94 तेन्ना म्हाका काँग्रेस पक्षान सिग्नल दिलो की तुका आमी तिकेट दिवपाक शकना अशें म्हणून आनी त्या वेळाचेर म्हजे खुबशे BJPचे सिंपथायझर आशिल्ले ते म्हाका येवन म्हणपाले तूं रावता जाल्यार BJP तेन्ना एकूय आमदार नाशिल्लो BJPची त्या काळांत तिकेट घेवप इन मडगांव वॉज इट सेल्फ इज ए बिग गॅम्बल न्ही त्या वेळार मडगांव इज ए कॉस्मोपॉलिटिकल सिटी मडगांव तुका सगळे तरेचे लोक सगळे धर्माचे लोक जातीचे लोक आनी गोंयचे भायले लोक आसात पूण म्हज्या कार्यकर्त्याचो ठाम निर्धार जालो तूं घे ह्या खेपे आमी तुका मारता आनी लोक म्हाका म्हणपाले आमी चूक केली ती आमकां निस्तारपाची संदी दी आनी हांव 400 मतांनी हरिलो तेन्ना जितली म्हाका मतां पडिल्लीं काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट म्हणून ती 1994 म्हाका मतां कमी पडलीं पूण हांव 2500 मतांनी जिखलो सो दॅट वॉज द बिगिनींग जेन्ना BJPचे 4 आमदार आयिल्ले तातूंत भितर एक हांव मडगांवच्यान येवपी म्हणजे ही अशे तरेन जालीच अशे तरेन म्हजी राजकीय कारकीर्द सुरू जाली आनी तेन्ना कशें आशिल्लें त्या वेळा वयलें राजकारण वेगळें म्हणजे म्हाका अजुनूय याद हांव म्युनिसिपालिटीच्या इलेक्शनार राविल्लो वार्डांत पळय म्हाका सगळो खर्च 2000 आयला म्हणजे कशें आशिल्लें म्हजे फ्रेंड्स येताले एक 10-12 जाण सकाळ फुडें आमी 8 भायर सरताले च्या पिवन आपल्याल्या घरा कडेन प्रत्येक जाण च्या पितालो आमी भोंवपा वताले हावस टू हावस एक बॅनर ना एक पोस्टर ना फक्त आमी कार्ड छापिल्लीं वाटपाक ते इलेक्शनां वता आसतना व्हरपाक आनी दनपारचे प्रत्येक जाण जेवपाक आपल्या घरा कडेन वतालो सांजचे 4 परते वचप हावस टू हावस भोंवप रातचे 8 परते आपल्या घरा वचप कसल्यो पार्ट्यो नासताल्यो काय ना म्हणजे कसलेंच इतलें सिंपल इलेक्शन आसतालें तें त्या काळांत अजून पर्यंत तुमी यू फॉलो दॅट व्हेरी नाही म्हजो प्रयत्न आसताच त्या मनान मडगांव फॉर्च्युनेटली हांव तसो फॉर्च्युनेट मानता कारण म्हाका जो लोकसंग्रह मेळ्ळो म्हणजे हाणें म्हणना पूण कितें वॉट एवर सेड एंड डन हांव जर आज मडगांवां इतले वर्सां उबो आसा जाल्यार बेजिकली लोकसंग्रहाचेरच उबो आहा तो लोकसंग्रह नाशिल्लो कित्याक एक लक्षांत दवरपाक जाय की म्हाका तशें पॉलिटिकल एक्सपिरियन्स ना कितें आसता हांव म्हजो बापूय आमदार आशिल्लो हांव बापाय बरोबर भोंवतालो आनी म्हाका सगळें हें आशिल्लें अशी परिस्थिती म्हजी नाशिल्ली न्ही आय हॅड टू मेक अ बिगिनींग पूण म्हजें नेचर म्हजेर जाल्ले संस्कार ते म्हाका सदांच त्या संस्कारांनी म्हाका तारलो अशें हांव मानता आज पर्यंत पूण हांव सदां म्हणटा की हांवें म्हाका एक शिक्षण दिल्लें सारकें ल्हान आसतना ती म्हणटाली केन्नाच गरिबाच्या पोठार मारनाका हें म्हाका तिचें सामकें आजूय याद जाता गरिबाक उपकार कर जाता जाल्यार गरिबांक मदत कर देव तुजे फाटल्यान उबो रावतलो हें तिचें उतर म्हाका आसलें जें हांव आज पर्यंत तंतोतंत पाळपाचो प्रयत्न करता सामकें म्हणून हांव जेन्ना मुख्यमंत्री जालो पळय पयल्याच खेपे प्रेसान विचारलें म्हाका तुजें हें कितें आसतलें हांव ताका पयलो स्टेटमेंट म्हजो हांव म्हटलें म्हजें सरकार हें आम आदमी खातीर काम करतलें तूं काड आनी पळय रिकॉर्ड
ना. तेन्ना आम आदमीची पार्टी नाशिल्ली, काय नाशिल्लें. हांव तेन्ना म्हटलें की काँग्रेसचो एक स्लोगन आशिल्लो, काँग्रेस का हात आम आदमी के साथ. पण हांवें तेन्ना म्हटलें की म्हजें सरकार हें आम आदमी खातीर काम करतलें आनी हांवें तें करपाचो प्रयत्न केलो 5 वर्सां सारकें तंतोतंत. कोणूय कितें म्हणूं, ना ना दिगंबर बाब, तुम्ही चीफ मिनिस्टर सुद्दां आसतना कोणेंय समज फोन मारलो, खंयी असल्यार तुमी फोन घेतला, बिजी सुद्दां असल्यार 5 मिनटांनी ताका परतो फोन केला. हे सगळे लोक म्हणटात की असो मनीसूच आसूंक शकचो ना म्हणून. तो आपूण कितलोय बिजी आसूं, आपलो फोन घेवन बिजी सुद्दां असल्यार 5 मिनटांनी फोन मारून तुजें कितें जालां काय म्हणून विचारलें. हांवें हें म्हाका खूब बऱ्याक पडलां. म्हणजे तेन्ना एक सर्वे केल्ली हांव चीफ मिनिस्टर आसतना इंडिया टुडे, हां एक्सेसिबिलिटी ऑफ द चीफ मिनिस्टर, आनी तातूंत तांणी म्हाका नंबर 1 रेटींग दिलें. तांणी अशें म्हणलें, एकच चीफ मिनिस्टर गोंयांत असो आसा जाका विदीन नो टायम यू कॅन कॉन्टॅक्ट. बाकीचे चीफ मिनिस्टर हिंदुस्थानात जितले आसा तांकां तूं डायरेक्ट कॉन्टॅक्ट करपाक शकना. तांकां कॉन्टॅक्ट म्हणजे इवन म्हाका समज दुसरे चीफ मिनिस्टराक कॉन्टॅक्ट करपाक जाय आशिल्लो जाल्यार म्हाका 5 वरां लागतालीं. कारण तागेलो PA उलयतालो कोणा कडेन आनी तो सांगतालो आपूण चीफ मिनिस्टर मिटिंगे आसा 2 वरांनी कॉन्टॅक्ट करा. तो 5 वरांनी कॉन्टॅक्ट करतालो. पूण म्हज्या बाबतींत चीफ मिनिस्टराक फोन जाल्यार इमिजिएट घेतालो. म्हणजे कितें मिटिंगे आसल्यार सुद्दां म्हजें इन्स्ट्रक्शन जातालें की चीफ मिनिस्टराचो कोणाचोय सेंट्रल मिनिस्टराक कोणाचें फोन आयले जाल्यार म्हाका हाडून दी मिटिंगांतले. आनी चडसो फोन म्हजे कडेन आसतालो. पूण दॅट हांवें मेंटेन, म्हजो नंबरूय तोच आहा. 27 वर्सां म्हजो नंबर तो आहा. 27 वर्सां आमदारकेची कंप्लीट जाल्या. जो नंबर 27 पयल्या वर्सा घेतिल्लो तोच नंबर आज पर्यंत म्हजो नंबर आहा. आनी ताका लागून लोकांक खंय तरी एक आशा आसता की कितें समज प्रसंग आयलो, कोण ना मेळ्ळें ना जाल्यार एक फोन मेळटलो आनी तो दिगंबर कामतीलो. हय हय सामकें सामकें. इट्स अ व्हेरी व्हेरी दीस इज वन ऑफ द कोर एसेन्स. म्हळ्यार केन्नाय फोन मारूंक शकता आनी तुमी कोणाचोय फोन उखलतले, नो क्वेश्चन्स आस्क. दिगंबर बाब, दुसऱ्या प्रश्नाचेर या. द डिसिजन टू शिफ्ट फ्रॉम BJP. तुमी आनी पर्रीकर बाब वर करता आनी करविता BJP पार्टीचे. केन्ना केन्नाय पर्रीकर बाबाची गरमी लोकांचेर आसताली आनी ते गरम जाल्ल्या मनशांक थंड करपाक पार्टी तुमकां धाडटाली. सदांच त्या पार्टीचो फायर फायटर दिगंबर बाब कामत म्हणून लोक तुमचे पळयताले. कितें जालें दिगंबर बाब, तुमी फुडच्या 2 दीस पयलीं तुमकां पर्रीकर बाब मेळपाक आयिल्ले. थंयच्यान तो तुमकां मेळटकच पणजे आयलो आनी तो पणजे आयिल्ले कडेन म्हाका मेळ्ळो. मेळ्ळ्या बरोबर म्हाका सांगपाक लागलो तो गेलो. म्हाकाय कांय कळना. तो केन्ना केन्नाय रिडल्सांनी उलयतालो, कोण गेलो काय म्हळें. आपूण म्हणपाक लागलो दिगंबर कामतीच्या घरा कडेन वचून आयलो. ताजो म्हणपाक लागलो PSO तो हरशीं म्हणपाक लागलो आपल्या काळजांतल्यान वेलकम करतालो. आज म्हणपाक लागलो ताणें आपल्या दोळ्यान दोळा दिले ना. ताणें म्हणपाक लागलो तकली सकयल काडून तेन्नाच म्हणपाक लागलो भितर सरता आसतना कळ्ळें की तो गेलो म्हणून. म्हजो प्रश्न असो दिगंबर बाब, घुसमुटून तुमी भायर सरले, कितें जालें? ना, खरें म्हटल्यार कितें आसा, हांव तें आतां सगळें परत हें करपाक नाका अशें म्हणून सांगना. हांव इतलेंच सांगता की हांव जेन्ना BJPंत आशिल्लो 94 हांवें सिन्सियरली पार्टी खातीर काम केलें. सामकें. दोतोर आमोणकार पार्लमेंटाच्या इलेक्शनाक उबो राविल्लो. आज दोतोर आमोणकार हयात ना. हांव ताजो इलेक्शन एजंट म्हणून हांवें त्या वेळार सावथाक काम केलां. त्या वेळार सावथाक पार्टीची परिस्थिती सामकी कांय नाशिल्ली. म्हणजे तुका बूथ कमिटीची मिटींग आपयली जाल्यार 15 जाण 20 जाण आसताले. ही परिस्थिती हांवें पळयल्या काणकोणा. हांव सगळ्याक सावथाक सगळ्याक भोंवला. ताचे फाटल्यान रमाकांत आंगलो उबो रावलो. एक फावटी रमाकांत आंगलो पयले खेपे पडलो तेन्नाय कॅम्पेन इन्चार्ज हांव आशिल्लो सावथाक. दुसरे खेपे हांव जिखलो तेन्नाय हांव आसा सावथाक. म्हणजे पार्टीचे खातीर हांवें सिन्सियरली काम केलां. हांवें पद सोदलें ना पार्टी भितर. म्हणजे म्हाका चीफ मिनिस्टर जावपाची इच्छा बी असलें केन्नाच हांवें केलें ना. म्हणजे हांव तें म्हाका अदरवायज ऑल्सो अर्ज ना. थोड्यांक कितें आसता, दुसऱ्यालें कितें पळयलें की आपूण तसो जावचो अशें दिसता, तशी ती अर्ज म्हाका आज पर्यंत केन्नाच आयली ना आनी ती येवपाकय ना. तितलें म्हजेर हें आसा, बरें आसा संस्कार. म्हणटकीर त्या वेळाचेर सुद्दां हांवें सामकें सिन्सियरली काम केलें. पक्ष वाडोवपा खातीरय काम केलें त्या वेळाचेर. हातूंत कोणूच म्हाका हें करपाना. पूण मागीर हळू हळू म्हज्या लक्षांत आयलें की अशें कितें घडामोडी पक्षां भितर चलताल्यो
कोण करताले कितें करताले, पूण तातूंतल्यान म्हाका मातसो सायडलायन करपाचो प्रयत्न जातालो. खुबशे अशें म्हाका जेन्ना एविडन्स, कॉन्क्रीट एविडन्स, म्हणजे ज्यो काही घटना घडल्यो त्यो घटना अश्यो दाखयताल्यो की दिगंबर कामतीक खंय तरी मातसो भायर काडपाचो किंवा सोंपोवपाचो, म्हणजे अशें एक वातावरण तयार जाता काय कितें पार्टी भितर, अशें एक जेन्ना म्हज्या लक्षांत येलें तेन्नाच मागीर हांव ह्या निर्णयाचेर आयलो. आनी हांवें हो निर्णय त्या वेळाचेर घेतलो. पूण हांवें निर्णय घेतलो तो हांव रिजायन जावन गेलो लोकां मुखार. एक लक्षांत फरक म्हणजे आतां कशें 10 जाण गेल्या तसो हांव गेलो ना. हांवें रिजिग्नेशन दिलें आनी हांव लोकांक, मडगांवकारांक फेस केलें. आनी त्या वेळाचेर हांवें मडगांवकारांक सांगलें की हांवें अशें कारणाक लागून डिसिजन घेतलें. तेन्ना म्हजेर अपप्रचार खूब जाल्लो, तुका लक्षांत आसतलें, अपप्रचार खूब जाल्लो. हांवें लोकांक कितें सांगलें, हांवें हें डिसिजन घेतलां तें ह्या कारणाक लागून घेतलां. जर तुमकां दिसता की हें डिसिजन रॉंग, तुमी म्हाका घरा धाडा. तुमचो निर्णय हांव सामकें मोकळेपणान मान्य करतलो, एब्सोल्युटली विदावट एनी रिजर्वेशन. हांव घरा बसतलो. तुमकां दिसता की हांवें निर्णय घेतलो तो सारको आसा, मडगांवकारां खातीर घेतला, मडगांवच्या विकासा खातीर घेतला, जाल्यार तुमी म्हाका सपोर्ट करा. असोच हांवें आग्रह केल्लो मडगांवकारांक. आय नेवर सेड दॅट माय डिसिजन इज टोटली करेक्ट. मोरली इट मे बी रॉंग. हांव तें आजूय म्हणटा की इट कूड हॅव बीन मोरली रॉंग. पूण त्या वेळाचेर मडगांवकारांक हांवें क्लियर सांगलें, हें म्हजीं उतरां आसा मडगांवकारांक, की हांव तुमकां सांगता मोरली म्हजें डिसिजन रॉंग सुद्दां आसत. तुमकां जर दिसता तें डिसिजन हांवें घेतलें बरोबर न्ही, जाल्यार तुमी म्हाका घरा धाडल्यार आय वील एक्सेप्ट युअर डिसिजन. बट तुमकां दिसता की हांवें परत विधानसभेत वचचें, तुमचे खातीर काम करत रावचें, जाल्यार तुमी म्हाका विधानसभेत धाडा, अशें हांवें स्पश्ट हें दिल्लें मडगांवकारांक. आनी तातूंतल्यान म्हाका मडगांवकारांनी परत धाडलो विधानसभेत. प्रोबेबली मडगांवकाराक दिसलें की हो काम करता, इतलें काम केलां, आमकां कांय फरक पडना. तो खंयचो पक्ष आसा ते मडगांवाक अशे लोक आसा जे म्हाका म्हणटात की हांव दिगंबर कामत आसा थंय आसा, आमकां पार्टी बिटी कांय लागना, अशे तरेचो एक क्लास मडगांवां आसा, आज सुद्दां आसा. ते म्हाका म्हणटात तूं आमकां पार्टीचें उलयत नाका, तूं अशे पद्दतीचे लोक आसा मडगांवां, जे म्हज्या खातीर कितेंय करपाक तयार आसता. कारण हांवें त्या भशेन जोडल्या म्हणजे अशें तें तुका अशी म्हणजे तुका रातयान तयार जायना. मी नीती सारकें. दिगंबर बाब, हो प्रश्न म्हाका तुमकां विचारूंक लायलो. हांव कुडचड्यार गेल्लो, केप्यां गेल्लो, आय वॉज फायंड आवट बाबा कसले प्रश्न विचारूं तुमकां. म्हणटकीर एक सामान्य कितलेशे पळय गोंयचे गोंयकार ज्यांनी ल्हान ल्हान धंदो केला, आनी म्हाका हो प्रश्न तुमकां विचारूंक लागले. तुमच्या पिरियड ऑफ चीफ मिनिस्टरशीप सगळ्या गोंयाक सगळ्यान व्हडली प्रॉस्पेरिटी मेळ्ळी. जे कुडचड्याचेर एक एग्जाम्पल दिता तुमकां, जो मनीस एक स्कुटरीचेर भोंवतालो तो गाडयेन भोंवपाक लागलो, जाचे कडेन 2 ट्रक आसात ताणें 4 ट्रक केले. सगळ्या गोंयान अशी जी ती मिनाची जी पळय पयसो आयलो त्या खंयच्याच काळाक येवना आनी येवचोय ना. इट वॉज द गोल्डन पिरियड ऑफ प्रॉस्पेरिटी इन स्टेट ऑफ गोवा. हाजेर तुमचें म्हणणें कितें? पळय, हांवें सुरवातेकच सांगिल्लें की म्हजें सरकार हें आम आदमी खातीर काम करता आनी हांवें तें एक्चुअली प्रूव करून दाखयलें. म्हणजे म्हाका याद जाता चीफ मिनिस्टर जालो आनी 15 दिसांनी एक दीस एक चली म्हज्या घरा कडेन आयलें बंगल्यार. सारकें म्हणजे लोकांक हांव मेळटालो तेन्ना सारकें वयर आयलें, म्हाका म्हणपालें रडपाक लागलें. हांव म्हणलें कितें जालें? ताणें जें म्हाका सांगलें तें अत्यंत हें आशिल्लें की तें आनी ताचो घोव एका स्कुलान काम करतालो. LTC घेवन ती दोगांय जाणां आपल्या 2 वर्साच्या भुरग्याक घेवन सिमला वतालीं. वाटेर खंय तरी ट्रेन थांबली, ताचो घोव दूद हाडपाक देंवलो, तो परतो आयलोच ना. ट्रेन गेली, ती परती आयली. घोवा कंप्लेनी केल्यो, हें केल्यो, तें केलें, ते घरा आयले. आतां ताजे मुखार घरा येतकीर पुलिसान कंप्लेन केली. पुलीस म्हणटा आमी ताका सर्टिफिकेट दिवपाक शकना कांयच, म्हणजे हें कारण 1 वर्स तांच्या कायद्या प्रमाणे 1 वर्स रावचें पडटा कितें सर्टिफिकेट दितलो जाल्यार, मिसींग किंवा एब्सकॉन्डिंग, कारण ताची सोद करपाक जाय न्ही. ताजो पोटा पाण्याचो प्रश्न, कारण ते म्हणपाक लागले ताका आवय बापूय नाशिल्ले, भावागेर कितले तेंप रावतले, आपणें कितें करप, 2 वर्सांच्या भुरग्याक आपणें कशें. त्या वेळाचेर हांवें ठरयलें, हांवें इमिजिएटली डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशनाक आनी हाका आपोवन हाडलो, सेक्रेटरी एज्युकेशनाक. तांकां सांगलें तुमकां इतलेंय सिंपती ना त्या चलये बद्दल. ज्या शाळेंत ताज्या घोवान शिकयलां त्या शाळेंत ताका इमिजिएटली कॉन्ट्रॅक्ट बेजिसाचेर LDC म्हणून लाया. फाल्यांच्यान ताका LDC म्हणून ऑर्डर काडपा लाय, कितें आसा तें कर.
आनी ताका फाल्यांच्यान जॉईन जावपाक ॲटलिस्ट शी सस्टेन्स हर सेल्फ एंड हर डॉटर. हे म्हाजें पयलें डिसिजन इन फेवर ऑफ आम आदमी. अशें आतां ताज्या बरोबर इकॉनॉमी, गोंयची जर इकॉनॉमी मुखार वतली, गोंय जर प्रॉस्परस जातलें जाल्यार इकॉनॉमी म्हणटा ती, इंडस्ट्री म्हणटा ती इम्पॉर्टंट. आमी कितले बोवाळ मारूं, इंडस्ट्री जर गोंयांत आयली ना जाल्यार तुका गोंयकार सगळे भायर वतले. सामकें. मायनींग हें गोंयांत हांव मुख्यमंत्री जातकीर चालू जावं ना. मायनींग हांव येदें आसतना पळयलां. म्हज्या बापायचो मायन ओनर्सा कडेन घनिश्ट संबंद सगळ्या, सामको. म्हणजे पर्सनल रिलेशनशीप. म्हणजे हांव सगळे मायन ओनराक तोंडान आनी लोकांक आतां थोड्यांक कितें दिसता की हांव चीफ मिनिस्टर आशिल्लो, मायन्स मिनिस्टर आशिल्लो म्हणून म्हजो मायन ओनरा कडेन संबंद. हांव फाल्यां आमदार सुद्दां ना जालो जाल्यार म्हजें रिलेशन जे मायन ओनर्सा कडेन सगळे कुडचड्या वयले हांचो माल तुमचो बापूय घेतालो. हे कोणाक आयच्या हांगा कोणाक खबर आहा? तेच एक्चुअल तुमी यॉल वर द ग्रेटस्ट, तुमचो बापूय वॉज द ग्रेटस्ट ट्रेडर ऑफ ओर. हे आज कोणाक खबर सुद्दां आसपाना. मॅग्नीज आनी आयरन दोनी सगळ्या कडेन कलेक्ट करून. तुजो आजो म्हज्या बापायचो सारको वन ऑफ द थिकेस्ट फ्रेंड. येस. हे हांवें त्यात म्हाका म्हणजे अशोक हो ताजो चलो म्हणून म्हाका अशोकाक हांव पयलीं वळखतालो, पूण अशोक म्हाका ताजो चलो म्हणून खबर नाशिल्लो. अशोकाक हांव मुंबय मेळिल्लो लॉ कॉलेजी आसतना. पूण जेन्ना म्हाका अशोक मागीर म्हाका कळ्ळें की अशोक प्रभाकर बाबालो चलो म्हणून. अशें इतले म्हज्या बापायची रिलेशनशीप आशिल्ली सगळ्या कडेन. ताका लागून हांव ल्हान आशिल्लो कारणान हांव बाबा बरोबर सगळ्या भोंवतालो. ताका लागून मागीर कोण विश्वासराव जोगलो जावत, यशवंतराव जोगलो जावत, वासुदेव साळोंगार जायत, मधुबाब जायत, सगळ्यांचो ओर तुमचो बापूय घेवन दिता. तो एक्सपोर्ट तेन्ना तुमचो. हें एकदां म्हज्या बरोबर कोण पणजे उलयता आसतना म्हणल्यार तुमी कितें उलयतात, ताज्या बापायन जितलो हाजो केला ते आज गोंयच्या सगळ्यांनूच म्हळें करूं ना. आनी दुसरें कितें जालें, सगळ्यांक म्हजो बापूय केन्ना नाल्यार कितें आसलें जाल्यार फायनान्शियल हेल्प करता त्या टायमार ती. म्हणजे हांव पळयलां न्ही ते, हांवें सगळें म्हज्या दोळ्यांनी पळयलां. हाका लागून म्हजे संबंद सगळ्या कडेन थंय मॉनेटरी कन्सिडरेशन कांय आसना. हें आयच्या लोकांक समजना. आतां विश्वासराव चौगुलो पळय जेन्ना मेलो, ताजे फॅमिलीन म्हाका आपयलो, ताजे जाहीर सभा घेतली दुखावट्याची, ते वास्को उलोवपाक आयलो. हांवें तेन्ना सांगलें तांकां हांव आयलां पळय, तो चीफ मिनिस्टर म्हणून येवना, हांव आयलां विश्वासराव चौगुल्याचो इंटिमेट फ्रेंड वसंत कामतीचो चलो म्हणून हांगा आयलो म्हणून. कित्याक आख्ख्या गोंयांक तेन्ना विश्वासराव विश्वास म्हणून उलो मारपी म्हणटा म्हजो बापूय. हे आतांच्या लोकांक ताची खबर ना. सारकें. लोकांक ते रिलेशनाक पयलींचे कशें आशिल्ले काय ना, विश्वासराव यशवंतराव ताणें सामकें येवन तुमच्या दुकानार बसप आदी थंयच्यान सगळो सारांश घेवप, खंयच्या मायनीचो कितलो येवपाचो आसा. लोक तांकां पळोवपाक लोक पासय मारताले. हो विश्वासराव, हो दादा म्हणजे सगळ्यांत व्हडलो भाव तांगेलो. म्हणजे इतले म्हज्या बापायचे हांचे कडेन क्लोज रिलेशनशीप आशिल्ली. आनी हाका लागून म्हजे मायन ओनरा कडेन जे रिलेशन आहे हांकां आयचे पिढीक ते समजुपाक ना आनी कळपाकय ना. आतां मायनींग हो बिझनेस सुरवाते पासून चालू आहा. फॉर्च्युनेटली दिगंबर कामत हो मायन्स मिनिस्टर आशिल्लो. हांव 10-12 वर्सां मायन्स मिनिस्टर जालो. हांव आजूय सांगता हांव मायन्स मिनिस्टर आशिल्लो म्हणून ते सारकें चल्ले तेन्ना. आतां त्या पिरियडाक 2004-05 चायनाचें मार्केट बरें जालें म्हणजे बूम जालें. ताका लागून खूब जाणांनी आपल्यालो माल आसो तो धाडलो. तातूंत कदाचित ते हांव सांगतालो ते ट्रेडर्स आयले. ट्रेडर्स म्हणजे तेन्ना कशें आशिल्लें की तूं समज मायन ओर घेतलो, तुवें तो एक्सपोर्टराक दिवपाक जाय आशिल्लो. तो पर्यंत एक्सपोर्ट लायसन्स आसलें त्या शिवाय तुका एक्सपोर्ट करपाक मेळना. आनी एक्सपोर्ट लायसन्स आशिल्ले गोंयांत थोडेच मायन ओनर्स आशिल्ले. बाकी सगळे घेताले आनी तांकां दिताले, तांच्या मार्फत एक्सपोर्ट करप. सारकें. सो ईच एंड एवरी मनी वॉज अकाउंटेड, ईच एंड एवरी टर्न वॉज अकाउंटेड एक्सपोर्ट लायसन्स आशिल्ले. जेन्ना ते ट्रेडर्स एमेंडमेंट आयलो आनी ओपन जनरल लायसन्स जालें, OGL जालें. OGL म्हणजे मायनींग एक्सपोर्ट केम अंडर OGL. म्हणजे एनी ट्रेडर कॅन रजिस्टर एंड कॅन डायरेक्टली एक्सपोर्ट. हें जेन्ना जालें थंय ते प्रॉब्लेम जावपाक लागले. मागीर काही प्रमाणात थोड्यांनी इरेग्युलरिटी केल्योय आसतल्यो. म्हणजे कर्नाटका साकून हाडलो, कर्नाटकांतल्यान हाडून हांगा मिक्स केलो आनी धाडलो. आनी म्हणून हांव मागीर वचून सेंटराच्या आमच्या फायनान्स मिनिस्टराक आनी मायनींग मिनिस्टराक मेळ्ळो. आनी हांवें तेन्ना सांगलें तांकां की आतां हे ट्रेडर्साक लागून प्रॉब्लेम जावपाक लागला आमकां. कारण एक फावटी ते डायरेक्टर ऑफ मायन्सा कडेन येत ना, ते डायरेक्टली ओर घेता आनी एक्सपोर्ट करता. सो वी सेड दॅट यू गिव डायरेक्शन्स टू द MPT that any ore which goes out from MPT before it is loaded in the ship, they have to get a certificate from director of mines that this ore which they are exporting is legally extracted.
इतलें केलें आनी इट हॅज बीन रॉयल्टी हॅज बीन पेड. इतलें जर स्टेटमेंट जर दिलो जाल्यार देन देर इज नो प्रॉब्लेम. अशे पद्दतीचें हांवें डायरेक्शन त्या काळांत फायनान्स मिनिस्ट्री कडल्यान हाडली, इवन हाका MPTक. तर तातूंतल्यान तो एक विशय मेकळो जालो. आतां खूब जाण म्हणटात की इतले पयशांचो आतां शाह कमिशनाचो रिपोर्ट ते एक 35,000 कोटी. आतां शाह कमिशनाचो रिपोर्ट जाणें वाचला ताका तें सारकें खबर आहा. पयलीं म्हणजे इवन सुप्रीम कोर्टान सांगलें की दीस रिपोर्ट कॅनॉट बी कन्सिडर्ड फॉर मेकिंग यूज फॉर डुईंग एनी केजीस एंड ऑल लायक दॅट बिकॉज दीस रिपोर्ट हॅज बीन प्रिपेर्ड युनिलॅटरली. म्हणजे हो रिपोर्ट प्रिपेर करता आसतना कोणाकच संदी दिवना, तांचें म्हणणें आयकून घेवपाची. वन सायडेड. कमिशन ऑफ इन्क्वायरी एक्टाच्या अंडर असो रिपोर्ट जेन्ना तयार करता, तुका समज डावट आसा हाजेर हाणें कितें केलां म्हणून ही हॅज टू बी हर्ड, ही हॅज टू बी कॉल्ड, ही हॅज टू बी गिवन ऑपॉर्च्युनिटी अलॉंग विथ हिज लॉयर टू प्लीड हीज केस. हें ताणें कांयच करूं नाशिल्लें. ताणें डायरेक्ट युनिलॅटरली रिपोर्ट दिला. तातूंत म्हणलें कितें की इतले हेक्टर एक्स्ट्रॅक्ट एक्स्ट्रा जाला आउटसायड द लीज एरिया आनी इट मे बी 35,000 crores. पूण सकयल प्रोविजा घातला की वी हॅव नॉट सर्वेड द दीस प्रॉपरली, वी हॅव नॉट सर्वेड इट अशें म्हणून. म्हणजे तांणी तें सर्वे करना आसतना एप्रॉक्सिमेटली ठोकून दिल्लें तेन्ना. आनी म्हणून जेन्ना गव्हर्मेंटान सर्वे केलें मागीर फाटल्यान, गव्हर्मेंटाक लक्षांत आयलें की द एक्चुअल एक्सट्रॅक्शन आउटसायड द लीज एरिया 9.7 हेक्टर्स विच इज निग्लिजिबल. म्हणजे 35,000 कोटी खंयच्यान आयले हें म्हाका अजून समजना. नाही, म्हाका कोणें सांगलें दिगंबर बाबाक म्हणपाक विचार ते 35,000. हांव म्हणे विचारता खंय दवरल्यात काय म्हणून ते 35,000. आज पर्यंत 35,000 कोटी कोणे व्हेले, कशे व्हेले आनी खंयच्यान आयले तेंच कळना. हे फिगर आयले खंयच्यान तें कळना. म्हणून एक RTI कोणे तरी एक RTI घालें, प्रायम मिनिस्टराक लेटर बरयलें की 35,000 कोटी कोण रिकवरच करना म्हणून गांवचो म्हणून सांखळेचो. आनी ताणें ताची कॉपी एक गोवा गव्हर्मेंटाक दिली. प्रायम मिनिस्टराच्या ऑफिसांतल्यान ती कॉपी गोवा गव्हर्मेंटाक गेली. आतां RTIचेर हांवें तें मागून घेतलें सगळें. तातूंत गव्हर्मेंटानूच लेटर दिलां डायरेक्टर ऑफ मायन्सान की आमी सगळे सर्वे केले, सगळे लिजीस. तातूंत आमच्या लक्षांत आयलें की टोटल एक्सट्रॅक्शन आउटसायड द लीज एरिया किंवा इल्लिगल एक्सट्रॅक्शन इज इन 9.7 हेक्टर्स अशें, विच इज नेग्लिजिबल. आनी म्हणजे 35,000 कोटी रिकवर करपाचो प्रश्नच येना अशें म्हणून तांणी क्लियर बरयलें. म्हणजे ही परिस्थिती कित्याक सांगता हांव इतले वर्सां मायन्स मिनिस्टर आशिल्लो. हांवें एक ट्रक घेतलो ना, हांवें एक मशीन घेतलें ना, एक बार्ज घेतली, हांवें एक बार्ज घेतली ना, हांवें एक लीज घेतलें ना, कन्सेशन सुद्दां ना. कन्सेशन म्हज्या बापायचेर केन्ना तरी आशिल्ली, हय, वसंत बाळकृष्ण कामोती म्हणून, ती सुद्दां केन्ना म्हणजे म्हाका खबर. हांव जेन्ना म्हाका लिस्ट आयलें सगळे लिजाचे, तातूंत म्हाका नांवां दिसलीं, खूब जाणांची नांवां दिसलीं. अशी कितलींशीं लिजां आसतलीं पोर्तुगीजाच्या काळांत, वसंत बाळकृष्ण कामोती म्हणून. म्हाका सुद्दां खबर ना आशिल्लें म्हणून तेन्ना, ते पयलींचे ते. आनी दुसरें हांवें 1 टन ओर एक्सपोर्ट करूं ना. सारकें. म्हणजे म्हजे सांगपाचो उद्देश कितें, त्या वेळाचेर खूब जाणांनी म्हज्या दिसा म्हाका कॅबिनेटी आशिल्ले पळय, तांणी सुद्दां बिझनेस केला, तांणी मशिनरी घेतल्या, कोणें बार्जी घेतल्या, कितें घेतल्या. दिगंबर कामतीन एक बार्ज, एक ट्रक आनी एक मशिनरी घेतली ना. हांव जर बार्ज एक घेतली किंवा 2 घेतिल्यो, कोणाक कापासत नाशिल्ली ना म्हणपाची म्हाका. हांवें एक मशिनरी घेतली आनी कितें तुमच्यांनी डायरेक्ट ऑफिशियल एक्सपोर्ट करूंक येता. बार्ज कित्याक जाय, यू कुड हॅव ऑफिशियली एक्सपोर्टेड. म्हणजे हें हांवें कसलेंच केन्ना केलें ना. आनी म्हणून हांव बरो, म्हणजे म्हज्या कोतान हांव बरो आशिल्लो, म्हजें मॉरल स्ट्रॉंग आशिल्लें. हातूंत तुमी एक ऍड करपाक जाय की तुमी केलें ना तें केलें ना, चल्यांनी करूं ना. म्हजो चलो हांगा नाशिल्लो. अनफॉर्च्युनेटली कितें जालें, म्हजो चलो त्या काळांत अमेरिकेक, म्हज्या चीफ मिनिस्टराच्या कारकिर्दीन ही वॉज स्टडींग. तो अमेरिकेक गेल्लो, तो अमेरिकेक ताणें आपलें MS केलें. थंयच्यान तो जॉब केलो ताणें. म्हणजे जेन्ना 2009-10 तेन्ना पळय इलेक्शनां बी जाल्या पार्लमेंटाची, तेन्ना हांव सुद्दां थंय वचून थोडे दीस राविलो चीफ मिनिस्टर आसतना आशाक घेवन. अशें म्हणून मायज रावलें, हांव थोडे दीस रावलो. पूण तेन्ना तो वॉज वर्कींग इन सॅन होजे, थंय तो बरे कंपनीक काम करतालो. तो गोंयांत परतो आयलो 11 माय टेन्युअर वॉज कमिंग टू एन एंड. ताका लागून ते प्रॉब्लेम म्हाका कांय नाशिल्लें. म्हणजे कितें आसा ना जाल्यार कोणी म्हणटा आशिल्लें न्ही, अशें नॉर्मली अशें आसता न्ही तें. सो इंट्रस्ट म्हणजे कोणाकच नाशिल्लो मायनिंगाच्या हातूंत इंट्रस्ट. हातूंकूच म्हाका तुमकां एक एडिशनल प्रश्न विचारूंक जाय. इतली प्रॉस्पेरिटी केली तुमी गोंयकारांक, सगळे एवरीबडी, ती तर सावथ गोवा मायनींग बेल्ट वॉज स्मायलिंग टू ग्लोरी. पूण तरी पूण 2012 सगळ्या गोंयान पेटला उजो, दिगंबर कामत गुन्यांव तुजो. हो येदो व्हडलो बोवाळ जालो की चल्लें, हें केलें, तें केलें. दिगंबर बाब, आमी गोंयकार म्हणटा ते कितेंय बरें जाल्यार ताजेर पयलीं फातर मारतात. सारकें. आतां 2020 आयल्या, हेच लोक पळय म्हणटाले ते बंद कर म्हणून,
तेच लोक बोवाळ मारूंक लागल्यात ते मायनींग सुरू कर म्हणून. हाजेर तुमचें म्हणणें कितें? पळय, हांव जाणा 2007 ते 2012 हांव अशे लोक जाणा जे आज सुद्दां म्हाका सांगता तुका लागून आमी पोट भरलें म्हणून, तुका लागून आमच्या भुरग्यांक शिक्षण मेळ्ळें. म्हणजे हांव इतले लोक आसात जे आपल्या गांवांतलें सोडून मडगांव आयले, भुरग्यांक मडगांवां शिकपाक घाले तांणी, बऱ्या स्कुलांनी घाले, कोणें फ्लॅट घेतले मडगांवां. म्हणजे तूं सांगता तशी प्रॉस्पेरिटी सगळ्याक वाटून गेली. प्रॉस्पेरिटी नॉट ओन्ली फॉर मायन ओनर्स, प्रॉस्पेरिटी टू द डावन ट्रोडन पीपल. Absolutely. त्या क्षेत्रांत काम करपी तो सादो मनीस जावं, ट्रक ड्रायव्हर जावं, मशिनरी ओनर कोणीय जावं, पूण तेन्ना एक इलेक्शनाच्या वेळार एक पिक्चर करपाचो प्रयत्न केलो की आमच्या सरकारान सगळें वाट लायली, आमच्या सरकारान सगळी इलिगॅलिटी केली. पळय, प्रत्येक धंद्यांत इलिगॅलिटी ना असो एक धंदो म्हाका दाखय. आसूंकूच शकना. इरेग्युलरिटी सगळ्या धंद्यांत आसता, पूण इरेग्युलरिटी आसा म्हणून कोणूच धंदो बंद करना. हांव सादें उदाहरण दितालो कोणाकी की थिएटर आसा, खंय थिएटरा भायर ब्लॅकान तिकेटी विकताले. आमी भुरगेपणा वचून 5 का 25 म्हणून 25 रुपयान तिकेटी घेताले. सारकें. हाजो अर्थ तूं थिएटर बंद करना, यू रेग्युलेट द सिस्टीम. यस. खरें म्हटल्यार हो धंदो, ही इंडस्ट्री, हाजेर गोंय वयर सरलां. आज कोणी कितें म्हणू, पूण त्या काळांत, ज्या काळांत गोंयची परिस्थिती कांय नाशिल्ली, अशे काळांत सुद्दां हें गोंय त्या हाजे इंडस्ट्रीचेर वयर सरलां. आनी हें कोण नाकारपाक शकना. आतां ताजे कोणें ताजो एडवांटेज घेतलो, हें घेतलो, ती गोश्ट वेगळी. ते म्हणटा सगळ्या धंद्या भितर आसता. पूण जर इरेग्युलरिटी कोणी करता, इरेग्युलरिटीन कोणी हें करता जाल्यार ताजेर एक्शन घेवपा जाता, ताजेर तो इरेग्युलरिटी बंद करपा जाता, ताका तो मार्ग वेगळो. पूण हाजो अर्थ अशें न्ही की तूं धंदो बंद कर. इंडस्ट्री बंद करप म्हणजे इट इज आज सगळे जाण रस्त्यार न्ही बारीक पळोवपाक. आमी कोणी कितें म्हणून आज जे पोट जाणी लोन काडिल्लें, घरां बांदिल्लीं आनी कितें म्हणल्यार तांकां ते खंयच्यान भरतले. एक बार जे 4 कोटीची बारजी कुसल्यो सगळ्यो इन्फ्रास्ट्रक्चर ह्या 8 वर्सांत कुसल्यो. ताजे दुश्परिणाम कितें जाले ते पळय. पूण आतां हांव खंय मेळ्ळें जाल्यार म्हाका लोक येवन हात दिता वयल्यान. हांव तांकां तांचे ते मायनींग डिपेंडन्सांक मेळपाक दिल्ली सुद्दां गेलो, ते सुद्दां म्हाका थंय सांगतात. म्हणटात तुमच्या वेळार आमी कितें 4 पयशे जोडले म्हणटा, आमी काबार जाले म्हणटा. अशें सामान्य मनशाचें रिएक्शन आसा आनी तें खरें. सारकें. हाजेरूच म्हाका आनी एक प्रश्न आसा. ते टायमार 2012 तुमकां कितल्योश्यो लोकांनी गाडयो मारल्यो, तुमचेर कितलेशे लोक उलयले. हेच लोक आज तुमच्या घरा कडेन येतात. तांची कितें कामां आसात म्हणून तुमी तांची कामां करतात. आतां तुमच्या घरकान्नीक कितें दिसचें, तिणें तांकां च्या व्हरून दिवची कशी? दिगंबर बाब सांगात म्हाका. पळय, दिगंबर कामत म्हणून म्हज्यो थोड्यो स्पेशलिटी आहा ज्यो हांवूच करपाक शकता, दुसऱ्याक तें शक्य जावपाना. हे काही म्हजे गूण हांवें खंयच्यान आत्मसात केल्या. म्हजें आध्यात्मीक रिडींग खूब आसता. हांव देवाचेर राजे ताजेर पुस्तकां म्हजें वाचन खूब आसता. तातूंतल्यान हांव खुबशें पिकअप करता, म्हणजे म्हाका मॅच्युरिटी येवपा खातीर. पूण म्हाका केन्नाय कितेंय जालें जाल्यार हांव एक्सायट जाना. तूं म्हाका केन्ना एक्सायट जावन पळोवपाक ना. हांव केन्ना इवन म्हाका खूब जाण एसेंब्लीक बी म्हणटा तूं सॉफ्ट लिडर ऑफ ऑपोजिशन म्हणटा, तेन्नाय म्हाका सॉफ्ट चीफ मिनिस्टर म्हणटाले. पण हांव तांकां सदां सांगतलो सॉफ्ट आनी एग्रेसीव हाजो प्रश्न ना. म्हाका जें कितें बरें दिसता, मना पडटा तें हांव बरें म्हणटा. जें बरें दिसना, मना पडना तें हांव सारकें कितें उलोवपाचें तें उलयतां. आतां तूं म्हणटा तो प्रश्न, म्हजें लग्न जाल्लें 1979 आशा बरोबर. त्या टायमार साकून हांवें सांगलें पयलें इलेक्शन म्हज्या मार्केट कमिटीचें. त्या वेळार सुद्दां म्हज्या बायलेचो रोल खूब आशिल्लो. म्हणजे हांव म्हाका केन्ना केन्ना हांव ताका फकाणांनी म्हणटा तूं घरांत आयलें आनी म्हजी राजकीय कारकीर्द सुरू जाली. पांयगूण. कारण ताकाय राजकीय कांय एक्सपिरियन्स ना, तांच्या फॅमिली भितर कोण राजकारणांत ना. अशें हांव फकाणान ताका म्हणटा की तुजो पांयगूण आसलो हांव राजकारणाक पावलो अशें. आतां ताकाय म्हजी संवय जाल्या, ते हे म्हजे गूण सारके वळखून जाणा. आतां म्हजी एक स्पेशलिटी कितें आहा, हांव केन्नाय एग्जाम्पल दितां. म्हाका सामको गाळी मारिल्लो मनीस फाल्यां म्हाका गाडयेंतल्यान वता आसतना रस्त्यार दिसलो, पडिल्लो आसा, ताका उदक घाल्यार तो वाचपाक शकता. म्हजें कॉन्शियस म्हाका कितें सांगता, ताणें तुका कितल्यो गाळयो मारूं, ताणें तुका कितेंय करूं, तुजें कर्तव्य ताका वाचोवपाचें. तूं पयलीं ताका उदक घाल आनी वाचय. हें प्रिंसिपल हांव फॉलो करतां. थोडे जाण कशें आसता ते म्हणटा मेला मोरू पाड म्हणून. ना, उदकूच सोड, तुमी ताका च्यायी दितले म्हणून हांव विचारता तें बायलेक कितें दिसचें की उदक एक सोडून तो च्यायी व्हरून दितलो म्हणून. आतां इतले वर्सांचो म्हजो अनुभव आशान घेतिल्लो आसा.
ते म्हजें नेचर सारकें वळखता. ते म्हाका आनी चड एडवायस करपाकूय वचना ह्या बाबतींत, कारण ते जाणा. इनफॅक्ट म्हजे कार्यकर्तेय म्हाका खबर आहा. पळय, हांव सदां म्हणटा, हांव 5 वर्सां मुख्यमंत्री आशिल्लो, म्हाका कोण थांबोवपाक शकनाशिल्लो म्हजे अगेन्स्ट काम केल्ल्या तांचेर मातसो राग काडपाक किंवा तांचेर ट्रान्सफर करपाक. म्हणजे हांवें शिरविशे लायले अशे कितले भुरगे आहा जाणी म्हज्या इलेक्शना म्हजेर कोंत्र काम केलां. आज मडगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी कांय ना म्हटल्यार 1,500 भुरग्यांक हांवें जॉबाक लायले त्या वेळार. सगळे गरीब समाजांतले, बहुजन समाजांतले भुरगे. म्हाका म्हजे फॅमिलीचे कोण जॉबा लावपा सारके परिस्थिती नाशिल्ली. तातूंत एक देवान म्हजेर बरो उपकार केलो अशें म्हणटा. कारण नाजाल्यार मागीर तुका कोण सोयऱ्या लायलो, कोण हाका लायलो, ताका लायलो असो आरोप जाता. आनी तातूंतल्यान कितें आसता, थोडे भुरगे नोकरी लायतकीर विसरतात सगळे, उपकार केल्लो विसरतात. अशे म्हजेर कितलेशे लोक आशिल्ले जाणी थोड्यांनी म्हजेर अगेन्स्ट काम केलें. म्हाका म्हजे कार्यकर्ते येवन सांगता, पळय हो गेल्ले खेपे आनी आमचो घात मारला, हो आमचे बरोबर ना, हाका काड आनी काणकोण मार, हाका काड आनी पेडणे मार. हांव तांचें आयकून घेता, पळया रे अशें म्हणटा. पण हांव केन्ना तसलें केलें ना. कारण कितें, म्हजें कॉन्शियस म्हाका सांगता, आज तूं पावर आसा म्हणून ताका मारपाक शकता. ताजी फॅमिलीची परिस्थिती कितें जातली हांव तें चिंत्ता. हांव सदांच आतां हांव चीफ मिनिस्टर आसतना हांवें कितलेशे ऑफिसरांक साल्वार केल्या. हांव नांवां सांगना तुका, नांवां सांगल्यार तूं शॉक बसतलो. कितलेशे ऑफिसरांक हांवें साल्वार केल्या. रिकमेंडेशन विजिलन्सा कडल्यान ताका डिसमीस करचो, ताका हें काडचो, ताजेर आनी कितें घालचें, हें घालचें, तें घालचें. हांव एकच प्रश्न दोळे मुखार जालो, हो गोंयकार, हो आज गोंयाक आसा, गोंयाक मरतलो. हाका आज हांवें जर काडलो, डिसमीस केलो, हाजे फॅमिलीचें चित्र म्हज्या दोळे मुखार येता. ताजी फॅमिली कितें जातली काय तें कॉन्शियस म्हाका सांगता, ना तूं तें करनाका, जाय जाल्यार ताचो इन्क्रिमेंट आडाय 1 वर्स. पूण हांव म्हणटालो 1 वर्स ताचो इन्क्रिमेंट दवरपाचो गोंय. आतां ताका आपोवन हाडून सांगतालो, पळय आं अशें अशें आहा, हाजे मुखार तूं मातसो केरफूल राव. इतलें हांवें केलां. म्हणजे तशें तें पोजिशन म्हणून आशाक तें आतां कितें जालां, आशाक तें आंगळणी पडिल्लें आहा. कोण आसा ते म्हणजे तूं सरप्रायज जातलो. तूं सांगता तें सारकें खरें, हांव एग्री जाता न्ही. म्हाका म्हजे कार्यकर्ते अरे हाका कसो भितर घेतलो तुवें म्हणटा. तो काल तुका पयर तुजे कडेन तुजेर उलयतालो मरे, टीव्हीचेर उलयतालो, हाजेर उलयतालो आनी ताजेर उलयतालो. हांव म्हणलें पळय, हांव एकदां आमदार जालो, सगळे मडगांवकारांचो आमदार. म्हजें प्रिंसिपल, हांव एकदां चीफ मिनिस्टर जालो, हांव सगळे गोंयकारांचो चीफ मिनिस्टर. हें प्रिंसिपल तुका काय पडटलें. हें पडटा म्हाका, पूण बायलेक कितलें दुखतलें दिगंबर बाब, दुखतलें न्ही. कितें आसा, तुमी एक समज अशे मनीस आशिल्ले की अ मॅन विथ अ वेंजन्स, पूण जो मनीस तुमच्या त्या घरान पांय घालून येता आनी तुमी ताका च्या दिवन, वा, एक्चुली शी रिजर्व्स अ लॉट ऑफ एप्रिसिएशन इन दीस. तिजो रोल तसो खूब आहा. हें सहन करपाक किंवा हें एब्जॉर्ब करपाक तुका तशी कापासता. म्हजे बरोबर भोवून, म्हजे बरोबर येता, तिका आतां सारकें म्हजो स्वभाव हें तें सगळें कळ्ळां. ताका लागून ती म्हाका न्ही क्वेश्चन करपाच्या भानगडीक पडना. हाजे वयल्यान आमी दुसऱ्या प्रश्नाचेर या. व्हेरी इम्पॉर्टंट प्रश्न. कांय म्हयन्यांनी इलेक्शन येता. दिगंबर बाब, इलेक्शन येता आसतना कितल्योश्यो अळम्या भशेन पार्ट्यो बिर्ट्यो सुरू जातल्यो आनी तुमी लोकां कडेन वेतले एक वोट मागपाक. हांव एक ह्या दिसांनी स्टडी केली, 61 पासून आज पर्यंत लोक मॅनिफेस्टो बरयतात आनी जिखले बरोबर तो मॅनिफेस्टो तुमच्या वेस्ट पेपर बास्केटीन उडयतात. आतांच्या दिसांनी गोंयकारांक मातशें अवेरनेस येवपाक लागला. लोक मॅनिफेस्टो वाचूंक लागल्यात. तेन्ना आतां फुडले इलेक्शनाक तुमी मॅनिफेस्टो कशें करतले, और हो मॅनिफेस्टो तुमी आयल्या बरोबर कसो लोकां मुखार दवरतले? मॅनिफेस्टो जेन्ना तयार करता तेन्ना आमची एक मॅनिफेस्टो करपाची कमिटी म्हणून आमी एक 5-10 जाणांची करता. तांचें काम कशें आसता, तांचें काम आसता ह्या राज्यांतल्या वेरियस सेक्शना कडेन इंटरेक्शन करप. म्हणजे म्हजें म्हणणें, रायट फ्रॉम टॅक्सी ड्रायव्हर, रायट फ्रॉम मोटरसायकल पायलट, हांव जाल्यार आय वील गो टू दॅट एक्सटेंट, रायट फ्रॉम गाडेवालो. तांची अपेक्षा सरकारा कडल्यान कितें आसा. म्हाका याद जाता, हांव मुख्यमंत्री आशिल्लो पळय तेन्ना गाडेवाले म्हाका म्हणपाले, ते फुलां विकताल्यो त्यो बायलो, त्यो म्हाका सदां मेळटाल्यो. ते म्हणटा, सायब आमकां कितें तूं हें कर रे, कितें ग्रांट कितें दी, आमचे कडेन पयशे ना, फुलां कितें घेतलो चड घेतलो. गाडेवाले म्हणटाले आमकां. हांवें तेन्ना एक स्कीम काडली, 5,000 रुपया ग्रांट प्रत्येक गाडेवाल्याक, प्रत्येक फुलवाल्याक. म्हणजे देवळा मुखार जीं फुलां विकतालीं बायलो जायत आनी तांकां सगळ्यांक 5,000 रुपया ग्रांट दिले. वॉट म्हणजे इट टच देअर हार्ट की आमचो कोण तरी विचार केलो. पयले खेपे गोंयांत अशें जालें की त्या फुलकाराचो विचार केलो.
हांवें भाड्यालांचो विचार केलो म्हणजे मडगांवां भाड्याल very unique. युनिक सारकें तुका ती आतां सामकें, खंयच मेळपाना सामकें. आनी शी. त्या काळांत कशें आशिल्लें रोपाळ बी आसा पळय त्या रोपाळींत भाड्याल दुकान सांबाळटालें दनपारां आमी जेवपाक वताले लोक आनी न्हिदताले हय. 4 परते येताले दुकान भाड्याल पळयतालें कित्याक आमगे आतां समज म्हज्या घरा कडेन कित्याक बाबायन कितें नुस्तें बरें घेतलें कितें सारकें घेतलें balance. जाल्यार ताजे कडेन गाडी ना ड्रायव्हर ना ताजे कडेन दिलें आनी तें चलून वचून बाबडें घरा कडेन पावयतालें एक दीस असो इन्सिडंट जालो ना की भाड्यालाचेर कितें तुवें व्हॅल्युएबल वस्त दिली कितें दिलें आनी तें घेवन ना जालें किंवा ती वस्त पावली ना किंवा दुकान सांबाळटा आसतना ताणें अशा भाड्यालाचो हांवें सत्कार केलो जी लिव्हिंग आशिल्लीं ते 25-30 जाणांक तांकां वन टायम 25,000 रुपया दिले दे आर टच्ड बाय दॅट म्हणजे खंय तरी कोणें तरी आमकां रिकॉग्नायज म्हजें म्हणणें कितें की मॅनिफेस्टो तयार करता आसतना ह्या सेक्शनाच्या हार्टाक टच करपाचो प्रयत्न करपा दीस इज वन पार्ट ऑफ मॅनिफेस्टो सेकंड पार्ट अगेन इकॉनॉमी गोंयची कशी इम्प्रूव जातली सी बेजिकली म्हजे कडेन आर्ट एंड कल्चर खातें आशिल्लें त्या काळांत हांवें सगळे प्रोग्राम अशें केले कंज्युमर कोणाक केलो हांवें दोळे मुखार दवरिलो आर्टिस्टाक गोंयचो आर्टिस्ट गोंयांत मोठो जावपाक जाय हाजे पयलींचे आमचे पिक्चर कशें गोंयचे सगळे आर्टिस्ट महाराष्ट्रांत गेले आनी मोठे जाले सारकें कॅन वी क्रिएट एन एटमॉस्फियर इन गोवा कॅन वी क्रिएट अ मार्केट इन गोवा वेर गोंयचो आर्टिस्ट गोंयांतूच मोठो जातलो भायर वचपाक जायना तीच पॉलिसी गोंयच्या तरणाट्याच्या बाबतींत आसपाक जाय कॅन वी क्रिएट अ सिच्युएशन वेर IT जाल्लो भुरगो गोंयाकच ताका चान्स पडपाक जाय IT जाल्ल्याक बेंगलोर वचून स्थायीक जावपाक जायना हैदराबाद वचून स्थायीक जावपाक जायना कॅन वी क्रिएट दॅट सिच्युएशन दॅट कॅन प्ले एन इम्पॉर्टंट रोल इन प्रिपेरींग ए मॅनिफेस्टो अशें म्हाका दिसता सो दॅट अल्टिमेटली कितें गोंय ही फक्त मातृभुमी न्ही गोंय ही आमची कर्मभुमी जावपाक जाय म्हणजे कितें गोंयचो मनीस आतां हांव पावर मिनिस्टर आशिल्लो म्हणजे हांवें तेन्ना सदां सांगता हांव पावर मिनिस्टर हांवें कंज्युमर हो म्हजो दोळे मुखार दवरलो कोण कंज्युमर हांव सदां म्हणटालो आमच्या स्टाफा कडेन म्हज्या स्टाफा कडेन एक्सलंट रिलेशन इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान हांव तांकां सामकें पर्सनलायज टच दितालो हांव तांकां एकच सांगतालो पळय तुमचें नशीब बरें तुमकां हांगा पावर सेक्टरांत कंपिटिटर कोण ना हांगा जर दुसरी कंपनी आशिल्ली कंपिटिटर आनी तांकां जर बरी सर्वीस मेळिल्ली आनी बरें मातशें पावर मेळिल्ली जाल्यार लोक आमकां सोडटा आशिल्ले आनी तांचे कडेन वता आशिल्ले काय ना सी एक तेंपार गोडरेजाची मोनोपोली आशिल्ली रेफ्रिजरेटरां आतां रेफ्रिजरेटर इतले आयल्या की लोक तुका सगळे हालोवन पळयतात हें करून पळयतात आनी जो कमी पावर कंज्यूम करता जो चड हें दिता फ्रिजींग फेसिलिटी दिता तो रेफ्रिजरेटर घेता सो इट इज नॉट इन ब्रँडेड तशें म्हज्या स्टाफाक हांव सांगतालो म्हणून हांवें त्या काळांत पळय पावर मिनिस्टर आसतना हांवें मोबायल ट्रान्सफॉर्मर्स केले लॉन्च केले फर्स्ट टायम मोबायल ट्रान्सफॉर्मर म्हणजे कितें रातचो तुजो 11 वरांची ट्रान्सफॉर्मर फेल जालो आमी आमचो लायनमॅन कितें सांगतालो फाल्यां सकाळीं पळोवया रातभर काळखां हांवें म्हटलें ना मोबायल ट्रान्सफॉर्मर ट्रॉली माउंटेड ट्रान्सफॉर्मर हाडले आमी 11 वरांचेर तुजो गेलो 1 वरा भितर ट्रान्सफॉर्मर हाड तूं लॉक इन कर ट्रान्सफॉर्मर तो डिस्कनेक्ट कर हो लाय ट्रॉलीचेर ट्रान्सफॉर्मर तुका 2 वरां भितर तुका लायट रिस्टोर एटली रातभर तुका काळखां अशे खुबशे गाळे मोबायल रॉबोट्स केले म्हणजे आज पुलिसाचे रॉबोट आसता तशे इलेक्ट्रिसिटीचे मोबायल व्हॅन्स केल्यो खंय बिल्डिंगेक लायट गेली तूं फोन मारलो अमक्या नंबराचेर की गाडी येतली तुजी पावर रिस्टोर करता जगमरे बाबा अशें म्हणटाले खंय की तुमी पावर मिनिस्टर आसतना की खंयी लायट गेले जाल्यार डिपार्टमेंटाक फोन मारनाशिल्ले तुमकां मारताले सारकें म्हजो टॅलिफोन त्या काळांत हांव आज सुद्दां रातचो म्हजो टॅलिफोन ऑन आसता हांव रातचो 12 वरांची 1 वरांची सुद्दां फोन केल्यार उठ्ठा हांव आनी घेता फोन कित्याक इट कॅन बी एनीबॉडीज इमर्जन्सी म्हणजे हांवें अशें खूब जाणांचे लायफ वाचयल्या मेडिकल इमर्जन्सी लागून फॉर्च्युनेटली म्हजे दोतोरां कडेन पर्सनल रिलेशनशीप बरें आसा नाल्यार दोतोरांक नॉर्मली आमदारांनी मंत्र्यांनी बी असो फोन मारिल्लो आवडना म्हजें सुदैवान तांचे कडेन रिलेशन बरें आहा म्हाका दोतोर केन्नाच वायट उतर दिना कितें रिक्वेस्ट केली जाल्यार सांगता म्हणजे हांव थोडे दोतोर हांव काल सांगतालो GMCक थोडे दोतोरांक हांव पर्सनली मेळुना टू बी फ्रँक हांव तांकां पयर फर्स्ट टायम थोड्यांक मेळ्ळा पयर पूण म्हज्या फोनाचेर ती बाबडे म्हणजे वॉट एवर दे हॅव एटेंडेड माय रिक्वेस्ट तशें हांवें म्हजें म्हणणें की मॅनिफेस्टो तयार करता आसतना हांव त्या इलेक्ट्रिसिटी मिनिस्टर आसतना एक सादी घटना सांगता तुका हांव आदमीचें सरकार म्हणटालें त्या वेळाचेर एक इलेक्ट्रिसिटीचो आमचो लायनमॅन वयर रामाडाच्या थंय गेल्लो हें काडटा आसतना रिवर्स करंट आयलो वयर चडिल्लो खांब्याचेर दोनी हात ताजे हें जाले एफेक्ट जाले पडलो सकयल आतां ताका ऑस्पिसीक हाडलो GMC गेलो ते म्हणपाक दोनी हात कट करचे पडटा ताजी फामील घरा कडेन आयली म्हज्या आयतार त्या दिसा ते म्हणपाक आमकां ताका हांगा व्हरपाक जाय केली लेटस्ट ट्राय हांव म्हणलें बरें आसा हांव तांकां खंयच्यान पयशे अरेंज करून गाडी अरेंज करून केलें ताका धाडलो केलिंग हांव डॉक्टर दिक्षिता कडेन उरलो दिक्षिताक म्हटलें कितेंय करून ताचे मातशें हात साल्वार करपाक जाल्यार पळय अनफॉर्च्युनेटली जालें ना ताजे दोनी हात हांगाच्यान कट करचे पडले वेळीप समाजाचो भुरगो हांव ताच्या घरा कडेन गेलो ते बापायक आनी हांव ताजी परिस्थिती पयली बापूय ताजो शेत रोवन कश्ट करून करपी
हांव म्हाका खरेंच काळजाक म्हणजे खूब वायट दिसली ती परिस्थिती. एकलोच चलो ताजो अर्निंग आनी तोय बी टेम्पररी. गव्हर्मेंटाचो कायदो कितें म्हणटा, टेम्पररी मनशां असले कितें जाल्यार देर इज नो गव्हर्मेंट कॅनॉट टेक एनी लायबिलिटी. हांव तेन्ना पावर मिनिस्टर, हांव पर्सनली वचून राण्याक मेळ्ळो, राण्याक मुखार सगळो फॅक्ट दवरलो. हांव सदांच हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा तेन्ना प्रताप सिंग राणान एग्री जालो आनी ताणें सांगलें आमी ताका मॅकनायज हात घाल्या. म्हाका कोणें तरी कॅटलॉग जाय मॅकनायज हात घालपाचो वीच इज कॉस्टिंग 4.75 lakhs. ताका आमी मॅकनायज हात घालो त्या भुरग्याक आनी ताका परमनंट गेलो डिपार्टमेंटाक. डिपार्टमेंटाक एक मॅसेज गेली की आमचो मिनिस्टर आमचे खातीर केअर करता. ही एक मॅसेज हांवें त्या हातूंतल्यान दिली. ताजो बापूय आज सुद्दां म्हाका चवथीक माटोळेचें सामान घेवन येता. तो पयशे घेवपाक हें करतालो पयलीं. हांव ताका म्हणलें पयशे जर नाका तूं हाडच नाका सामान अशें. कारण तो बाबडो गरीब, तो कश्ट करून तें आपलें सामान काडटा. आज सुद्दां आनी तो आयलो म्हणजे हांव दुसऱ्याचें सामानूय हाडना, ताज्याच कडल्यान घेता सगळें. म्हणजे अशे पद्दतीन हांवें तो बॉन्ड तयार केलो स्टाफाचे भितर. वीच आज सुद्दां म्हाका प्रॉब्लेम जायना इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट. कोणाकी लायनमॅनाक फोन मारलो कित्याक दे आर रेडी. पूण हें कितें करतलो जाल्यार तूं कितें आसा, हांव मॅनिफेस्टोचेर तुका परत सांगता की यू शूड ट्राय टू टच धीस सेक्शन ऑफ द सोसायटी इन युअर मॅनिफेस्टो. इंडस्ट्री आसाच, इंडस्ट्री खातीर तुवें करपाकच जाय. हांवें सांगलें त्या भशेन की क्रिएट एन एटमॉस्फियर वेर गोंयचे भुरगे भायर वचपाना. कित्याक भायर वचपा जाय हो म्हजो प्रश्न. सारकें सारकें. हाजेरूच म्हाका तुमकां आनी एक ब्युटिफूल प्रश्न आसा. अ मॅन हू डज नॉट ड्रिंक अल्कोहॉल, जो मनीस सोरो पिना, ताणें गोंयच्या सोऱ्याच्या खातीर ग्रेटेस्ट कंट्रिब्युशन केलें. तुमी फेणीक GI सर्टिफिकेशन दिवन हेरिटेज टॅग दिलो, जो मनीस सोरो पिना. हाजेर तुमचें म्हणणें कितें? पळय, काजू म्हाका ल्हानपणांत आवय एक 2 कुलेरां कितें पोटान बी केन्ना कितें जालें जाल्यार 2 कुलेरां काजू दिताली. आतां म्हाका कळटा तें आमकां तेन्ना काय कळना. आजू म्हणटा काजूचो रोस म्हूण. इट मस्ट बी फेणी ऑर वॉट एवर. म्हणजे त्या वेळाचेर ती अशी आशिल्ली की पोटान जर तुका कितें हें जालें जाल्यार तें घेतलें जाल्यार पोटान जाग्यार पडटा आनी भायल्यान येयल्लें मातशें तें पोटाक लायतालें. म्हणजे तितलो म्हजो परिचय आसा. आतां तूं म्हणटा तें खरें की हांव सुरवातेच्या काळांत मातशें टेस्ट केल्ली. म्हणजे जेन्ना हांव कॉलेजींत आसतना म्हाका ऑफिशियली दोतोरान एका एडवायस केल्लो बापायक, हांव बारीक आसा, मोठो जातलो जाल्यार ताका म्हाका डायट दिल्लो. शेरवेज O.P. कपूर म्हणून फेमस फिजिशियन फ्रॉम बॉम्बे त्या काळांत, म्हणजे सगळे मोठे हॉस्पिटलां वचपी. ताणें म्हाका डायट दिलो, अमकें खा, हें खा, तें खा. ताणें तकली टीप घाली, एडवायज टू ड्रिंक 1 glass of beer half an hour before lunch and half an hour before dinner. तेन्ना म्हाज्या बापायक चौगुलेच्या बियरीची एजन्सी आशिल्ली. बापूय म्हणपालो बियर व्हर, घरा कडेन दवर, फ्रिजान दवर आनी तूं एक ग्लास घे, दनपारां पळोवया अशें म्हणा. आतां हांवें तें घेवपाक कॉमेस केली. 8 दीस हांव तें फॉलो करपाक शकलो. 9व्या दिसा म्हाका तें पिवपाक जायना जालें बिकॉज इट वॉज व्हेरी बिटर. आतां ते आल्लें पिल्सनर म्हणून येतालें तेन्ना, ती म्हाजी कोडू आसताली. आतां कोणी म्हणटा म्हाका तूं तेन्ना बियरी वाट्यार जर विस्की कॉमेस केली जाल्यार तुका टेस्ट डेवलप जाता आशिल्ली म्हणून. तातूंतल्यान हांवें सारकें सोडलें. तें मागीर जालेंच ना, मागीर तें सुटलें सारकें. आनी मागीर लग्न जातकीर तर मागीर आशाचो सारको आग्रह आसतालो की तेका तूं हात लावप ना. पूण एक तूं म्हणटा ते भशेन फेणीचें इम्पोर्टन्स म्हाज्या खुबश्या मित्रांनी म्हाका येवन सांगलें. हांवें तेन्ना हळडीच्या पेटंटाचेर म्हाका माशेलकारा कडेन म्हाजे बरे लागींचे संबंद. दोतोर माशेलकारान एकदां म्हाका एक्सप्लेन करून सांगिल्लें आपूण कसो झगडलो. हळडीक पेटंट इंटरनॅशनल लेवलाचेर अमेरिका ती घेवंक सोदताली. ताका कितले त्रास काडचे पडले. आपल्याक तसो सगळ्यांनी सपोर्ट केलो, हें केलो, आय प्रिपेर्ड दीस मच. तें ताणें म्हाका त्या वेळाचेर बऱ्या पद्दतीन एक्सप्लेन करून सांगिल्लें. तें म्हज्या सारकें लक्षांत बशिल्लें. म्हणजे जेन्ना म्हाका हें मेळपाक गेलें तेन्ना म्हटलें वाय नॉट, इफ हळडीचो पेटंट जर इतले हाजेर इंटरनॅशनल लेवल जावपाक शकता, अरे गोंयची फेणी इज युनीक न्ही. गोंयचे फेणी कित्याक फाटल्यान रावचें. आनी तातूंतल्यान हांवें तांकां सांगलें यू गो अहेड, तुमकां जाय ते हेल्प आनी सपोर्ट आमी करता. आनी तातूंतल्यान म्हाका आनंद जाता की तें GI सर्टिफिकेशन फेणीक मेळ्ळें. इट वॉज ए युनीक अचिवमेंट एट दॅट टायम. इट्स अ व्हेरी युनीक अचिवमेंट, व्हेरी युनीक अचिवमेंट. कोणें तें चिंतूकूच नाशिल्लें त्या टायमाचेर. आतां हाजेरूच म्हाका आनी एक प्रश्न आसा तुमकां. हो सगळे गोंयकार जे पळय भायरी गेल्यात आनी गोंयचे, हें तुमकां आज विचारूंक सोदता दिगंबर बाब की प्रोटेक्शन ऑफ अ गोवन इंट्रस्ट आज गरज खरी आसा. कित्याक आमी कमी जायत वतात. प्रोटेक्शन ऑफ अ गोवन इंट्रस्ट म्हणून कलेक्टिवली एक बील हाडपाक जाय, वीच ऑल पार्टीज टुगेदर, सगळ्याच पार्टींक फायनली जाय गोंयचें बरें.
तुमच्या सारक्या जाणकारांनी ह्या कॉजाचेर कित्याक फुडाकार घेनात? न्ही, हें सजेशन अत्यंत बरें आसा, पूण खूब फाटी कितें जाता, हांव चीफ मिनिस्टर आसतना आमी एक बील हाडलें. बील कितें म्हणटालें की एग्रीकल्चरल लँड कोणी जर सेल डीड करपाक भायलो मनीस आयलो, सो इट इज एन एग्रीकल्चरल सेल डीड ऑफ ए एग्रीकल्चरल लँड बिटवीन ए गोंयकार आनी नॉन गोवन, दॅट सेल डीड शाल नॉट बी रजिस्टर्ड. म्हणजे हाजो अर्थ की गोंयकार आपली एग्रीकल्चरल लँड गोंयच्या भायल्या मनशाक विकपाक शकना, त्या सेल डीड रजिस्टर जावपा ना अशें म्हणून आमी एक बील हाडलें. असेंब्ली भितर युनॅनिमसली पास केलें. आमचो दयानंद नार्वेकार हो तेन्ना लॉ मिनिस्टर आशिल्लो. पास केलें. पास करून आमी तें गव्हर्नराक एसेंटाक धाडलें. गव्हर्नरान तें बील काडून सेंटराक धाडलें, म्हणजे ते क्लॅश जाता कितें जाता. आनी मागीर आमकां वयल्यान होम मिनिस्ट्रींतल्यान लेटर आयलें की दीस बील कॅनॉट बी अप्रूव्ड बिकॉज इट कॉन्ट्रावेन्स द कॉन्स्टिट्यूशन, अल्ट्रा वायरस द कॉन्स्टिट्यूशन अशे पद्दतीचें लेटर जाय. म्हणून हें सगळें करता आसतना एक लक्षांत दवरपाक जाय की वी हॅव टू डू इट इन सच ए वे दॅट इट डज नॉट क्लॅश विथ द कॉन्स्टिट्युशनल प्रोविजन्स. म्हणजे फॉर एक्झाम्पल 80% हें म्हणटा आमी 80% दीस फॉर गोवन्स अशें एक म्हणजे त्या वेळाचेर सुद्दां जाल्लें तें. काँग्रेसचें सरकार आशिल्लें तेन्ना, राणे सरकार आशिल्लें तेन्ना इंडस्ट्रियल इस्टेटी भितर 80% गोंयकाराक आशिल्लें. पूण तें इम्प्लिमेंट करप किंवा तें कॉन्स्टिट्युशनली कितपत व्हॅलीड जाता हें पळोवप हें अत्यंत म्हत्वाचें. दिगंबर बाबा, हातूनच कितें इफ वी कॅन कीप अ लिनेज टील 61. आतां पुर्तुगालाक सुद्दां पुर्तुगालचो पासपोर्ट मेळटा इफ वी हॅव लिनेज टील 61. हांगा कितें जाता 20 इयर्स समज तुमी हें केलें 20 वर्सां रावता म्हणून, आज खूब जाण 20 वर्सां रावतात. दे डोंट क्लासिफाय दॅट दे आर गोवन्स. ऑर इफ अ गोवन हू इज होल्डिंग स्मॉल एग्रीकल्चरल होल्डिंग्स, यू हॅव टू थिंक बिकॉज जितलेशे गोंयकार पळय भायर आसात, दे वॉन्ट पीपल लायक यू टू वर्क ऑन दीस स्पेसिफीक सब्जेक्ट. हाजेर सिरियसली विचार करपाक जाय. पण म्हाका पळय हांव मुख्यमंत्री आसतना याद आसतली 17 SEZs दिल्लीं. ह्यूज ट्रॅक्ट ऑफ लँड वॉज परचेस्ड फ्रॉम कोमुंदाज आनी इट वॉज गिवन टू इंडस्ट्रियलिस्ट फॉर पुटींग SEZs. प्रोजेक्शन केल्लें आमी तेन्ना लेबराचें की वी वील क्रिएट अरावंड 10 lakhs जॉब्स. तेन्ना लोकांचो प्रश्न कितें आयलो, हांव मुख्यमंत्री म्हाका तें हें करचें पडलें. लोकांचो प्रश्न कितें आयलो, अरे 15 लाख पॉप्युलेशन, 10 लाख जॉब म्हणटा तुमी, 10 लाख जॉब कोण करतलो, खंयचे लोक येतले गोंयांत, हो प्रश्न डेमोग्राफीक कंडिशन गोंयचें चेंज जाता आशिल्लें. पूण तेन्ना म्हाका जेन्ना तें मेळपाक आयलें खूब जाण, तेन्ना एजिटेशनूय जालें पळय SEZ नाका, गोवन्स अगेन्स्ट SEZ आनी कितें कितें संस्था जाल्यो म्हाका मेळपाक आयल्यो. तेन्ना म्हाका तांणी काही प्रमाणात कन्विन्सय केलो की अशें जालें जाल्यार तुमी जॉबाक येतले कोण लोक, गोंयकार काय ना. 15 लाखा पॉप्युलेशन 10 लाख जॉब जाल्यार तुका गोंयकार कोण जॉब घेतलो. आनी तुमी जागो कोमुंदादीचो घेतला सवाय भितर, जागो सगळो कोमुंदादीचो न्ही, प्रॅक्टिकली गोंयकार, आनी तें काडून तुमी मोठे मोठे हांकां दिलां. सो आय एग्रीड विथ देअर व्यू पॉयंट. आनी तातूंतल्यान हांव दिल्लीक वचून आमच्या लिडर्सांक मेळ्ळो, आमच्या काँग्रेसच्या अध्यक्षाक मेळ्ळो, कमलनाथाक मेळ्ळो, आनी तातूंतल्यान मेजर डिसिजन घेतलें हांवें त्या वेळाचेर SEZ स्क्रॅप करपाचें. So Goa is the only state and I am the only chief minister in India who had shown guts. म्हणून हांव तांकां सांगता, तुमी म्हाका केन्नाय म्हणटा पळय सॉफ्ट चीफ मिनिस्टर, हिंदुस्थानांतले एकाय चीफ मिनिस्टराक गट्स जाले ना SEZ स्क्रॅप करपाची किंवा पॉलिसी स्क्रॅप करपाची. गोवा वॉज द ओनली स्टेट विच स्क्रॅप्ड SEZ पॉलिसी अँड सेंड देम नोटिसीस टू गेट बॅक द लँड. वाव. त्या वेळार वाव. म्हणजे दिस इज इंटरेस्ट ऑफ द टोटल स्टेट. युनिक केस सामकी आमी प्रूव करून दाखयलें तेन्ना आमचें इंटेन्शन. म्हणून हांव केन्नाय म्हणटा की सरकारान प्रजेच्या आवाजाच्या मुखार नमतें घेतलें जाल्यार इट इज तातूंत भितर इन्सल्ट काय ना, प्रेस्टीज करपाचो गरज ना. विल ऑफ द पीपल इज सुप्रीम. हांव अशें कितले खेपे लोकांचे मागणें आयकून आय हॅव कम बॅक इन द सेन्स आय हॅव सेड ओके. अशें म्हणजे आतां इवन आतां IITचो इश्यू चलता. म्हज्या वेळार मनमोहन सिंगान म्हाका NIT सँक्शन केल्ली फर्स्ट तेन्ना विजय पै खोत BJPचो आमदार, म्हजो बरो मित्र, ताणें म्हाका फोन केलो, अरे बाबा आनी कोणाक एश्युरन्स दिनाका, आपूण तुका लोलयें जागो दिता. ताणें लोलयें जागो बिगो पळयलो आनी म्हाका बोला आपूण ग्रामसभा आपयता, त्या ग्रामसभेत तूं मातसो यो, सांगया तांकां आनी हें करया. हांव एग्रीड. म्हाका हांव तें पॉलिटिकल पळयलें ना. BJPचो आमदार, ताका क्रेडीट वतलें. तो प्रश्न केला हांवें, लोलये इज ऑन द नॅशनल हायवे, सी दॅट काणकोण इज ऑन द नॅशनल हायवे न्ही, लेट इट गो ऑन द इंटरनॅशनल मॅप, असो म्हजो विचार आशिल्लो. हांव त्या मिटिंगेक गेलो विजया बरोबर.
थंय ते लोक थोडे जाण कित्याक कितें उलोवपाक लागले तुमी जागो खावपाक सोदता तुमी युनिवर्सिटी विकपाक सोदता आनी कोणा भायल्या विकपाक सोदता आनी अशें कितें सेंट्रल गव्हर्मेंट व्हरतलो आनी कितें पण हांव विजया कितें म्हटलें अरे अशें जर हांगा आसा तर आमी आनी कित्याक म्हटलें तांचे कडेन आर्ग्युमेंट करया आनी कित्याक झगडया आमी दुसरे कडेन खंय व्हरया म्हणलें हांव तांकां म्हटलें मिटिंगेक हांव लास्टाक कन्क्लुडिंग हांव तांकां सांगलें आय एश्युअर यू दॅट अगेन्स्ट युअर विशीस वी वील नॉट फोर्स जालें तातूंतल्यान मागीर आमी दुसरो जागो ते पुलीस स्टेशन कदम हांगा बाळ्ळी आसा पळय थंय आतां ज्या जाग्यार नायटी येता थंय आमी आयडेंटिफाय केलो तेन्ना जो कलेक्टर आशिल्लो गोकुळदास नायक म्हणटा ताका सांगलें दुसरो बाबा पळय थंय आनी नाका अशें ना सो हातूंत भितर कांय ना हातूंत भितर म्हाका हें ना प्रेस्टीज करपा सारकें कांय दिसलें ना न्ही सी अल्टिमेटली इन्स्टिट्यूट येवपा जाय थंय नाका जाल्यार दुसरे कडेन अशें अशें दॅट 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 फ्लेक्सिबिलिटी यू मस्ट हॅव न्ही तूं काम पुलीस दवरून करतलो डेली इट इज नॉट पॉसिबल नॉट पॉसिबल एक दीस दवरले 2 दीस दवरले 8 दीस दवरले तूं डेली पुलीस दवरपाक शकना न्ही काम करपाक लोकांचो इतलो विरोध आसता म्हजो लास्ट क्वेश्चन दिगंबर बाब म्युनिसिपल इलेक्शन येता तेन्ना मडगांवचे खंयचे इश्यूज आसात जे तुमी हायलायट करतले वा तुमी आतां पळय मॅनिफेस्टो धाकटो मॅनिफेस्टो व्हडल्या आतां गोंयचो मॅनिफेस्टो आसता तसोच तुमी मडगांवच्या लोकां खातीर एक धाकटो मॅनिफेस्टो करून तांकां दाखयतले की असोच आमी मॅनिफेस्टो करतले आनी अशाच ह्या मॅनिफेस्टोचे रूप घेवन मुखार वतले म्हणून म्हाका दिसता मडगांव स्पेसिफीक मॅनिफेस्टो करचोच पडटलो सी कशें आसा म्युनिसिपालिटी पंचायत ह्यो लोकल सेल्फ गव्हर्मेंट बॉडीज यस म्हाका एक म्हजो पॉलिटिकल फ्रेंड आसा एक्सपिरियन्स व्हेरी सिनियर तो म्हाका सदांच विचारता सरकार बरें चलता हें कशें म्हणपा जाय लोकांनी तूं पुलीस स्टेशनाचेर गरीबांतलो गरीब मनीस पुलीस स्टेशनाचेर वता ताका ट्रिटमेंट कसो मेळटा पुलीस स्टेशनाचेर तो बसीन ट्रॅव्हल करता ताका तातूंत भितर कितें इम्प्रूव जाला काय कितें ह्या सरकार येतकीर बस ट्रॅव्हल सोंपें जालां काय बसींक ते सगळें तें तशें आसता कोण वकिलो आसता कोण आनी कितें केल्लो आसता बसपा सिटां पिनिल्लीं आसता तिसरें म्युनिसिपालिटीक तो जेन्ना बारीक काम घेवन घेता ताका कितले पावटी मारच्यो पडटा पंचायतीक तो जेन्ना काम घेवन वता तर कितले पावटी मारच्यो पडटा हे 4-5 पॅरामिटर्स आसा म्हणटा तो ज्याचे वेळान गव्हर्मेंटाचो सक्सेस किंवा फेल्युअर इज डिसायडेड बाय ए कॉमन मॅन कारण तोच वता सगळे कडेन वता खंय तो ताकाच वचचें पडटा म्हणजे आतां हांव सादें गजाल सांगता तूं तुजे मार्केटांत दुकान आहा कोणाचे ज्याचें दुकान आहा ताचो संबंद म्युनिसिपालिटी कडेन येता म्हणजे अशें पळय जे हें आसा नांव समज तूं गेलें बर्थ चुकलां खूब फाटी हांव म्हजे मदीं आतां केसी येता बर्थ चुकता म्हणजे कितें तूं वता आनी रजिस्टर करपाक वता क्लार्क आसा तें पळय सुद्दां ना तें तुजें कामत KMATH करता जालें मिस्टेक जाली तुजी म्हणजे हें तांकां थोड्यांक बाबड्यांक वाचपाक कळना ती बाबडी दिता तें घेवन येता आनी थोड्याचें नांव अशें कामती जाग्यार नायक मारलां कोणाचें नायक आसा तें आनी कितें मारलां आतां ह्यो मिस्टेकी रेक्टिफाय करून दिवप कोणाचें कर्तव्य तांचें कर्तव्य तूं यू कॅनॉट ब्लेम देम बिकॉज दे आर अनएज्युकेटेड दे आर नॉट एबल टू रीड आतां हें करपाक तांकां कितले पावटी मारपा जाय आनी तांकां आमदारां म्हऱ्यान कित्याक वचपा जाय हो म्हजो पयलो प्रश्न हांव सदांच म्हाका चीफ मिनिस्टर आसतना खूब जाण वॉट इज युअर डेफिनेशन ऑफ गूड गव्हर्नन्स हांव तेन्ना तांकां कितें उत्तर दितालो आय वील से दॅट देर एक्झिस्ट गूड गव्हर्नन्स इन गोवा when you will not see this line before my house or before my office ज्या दिसा म्हज्या घरा मुखार आनी म्हज्या ऑफिसा मुखार अशी लोकांची लायन दिसपा ना बारीक लोकांची त्या दिसा म्हाका पिकासांव जातलें भितरल्यान अरे लोक म्हज्या म्हऱ्यान येना मरे कोणूच येना कितें जालें काय पूण त्या वेळार वन पार्ट ऑफ माय हार्ट वील से दॅट देर एक्झिस्ट गूड गव्हर्नन्स एब्सोल्युटली सी हांव उदाहरण दितां पासपोर्टांत जेन्ना पासपोर्ट डिपार्टमेंट आसा पळय हांगा पासपोर्टांत जेन्ना गोंयचो ऑफिसर पोस्ट केला पयलीं एक आमी तेन्ना आमदार जाल्यार रिबेलो म्हणून आशिल्लो मागीर आग्नेल फेर्नांडीस म्हणून तूं आमच्या म्हऱ्यान कोण पासपोर्टा खातीर येना आशिल्ले कित्या खातीर येना आशिल्ले की म्हाका बरें दिसतालें की अरे हांव म्हणटालो आग्नेल बरें चलना मरे आमच्या म्हऱ्यान लोक कोण येना दॅट मिन्स इट इज डुईंग वेल तूं यू आर टेकींग केअर ऑफ देम किंवा रिबेलोक म्हणटालो अरे तूं म्हाज्या लोक गोंयकारां सांबाळटा आसतलो कित्याक कोणाक प्रॉब्लेम कंप्लेनी येना सी दॅट वे गूड गव्हर्नन्स इज धीस अशें म्हजें म्हणणें आमकां कितें दिसता आमच्या म्हऱ्यान सगळे आयले जाय आमच्या म्हऱ्यान सगळे कित्याक येता कारण दे आर नॉट तांकां थंय कोण केअर सुद्दां काडना न्ही एक्झॅक्टली सो दॅट सिस्टीम हॅज टू बी रिस्टोर्ड दॅट कॉन्फिडन्स हॅज टू बी रिस्टोर्ड इन द पीपल ऑफ मारगांव म्हणजे म्हजें म्हणणें कितें म्युनिसिपालिटीची सिस्टीम म्हणजे हांव हातून गेल्लो एकदां इनफॅक्ट हांवें तें अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आशिल्लो हांव थोडो वेळ
त्या वेळाचेर हांव कल्याण डोंबिवली नगरपालिकेक पळोवपाक गेलो इन्स्पेक्शन करपाक, म्हणजे आमी विजीट केली थंय. तांची सिस्टीम कशी, सगळें ऑनलायन. पीपल डोंट हॅव टू गो टू म्युनिसिपालिटी, दे हॅव फॅसिलिटेशन सेंटर्स. म्हणजे तांचे एक बाजाराक एक फॅसिलिटेशन सेंटर, रेजिडेन्शियल लोकेलिटीक दुसरें रेजिडेंट, आनी एक त्याचे 3-4 फॅसिलिटेशन सेंटर म्युनिसिपालिटीचीच, दे वर्क देर. सो म्हणजे त्या एरियांतल्या लोकांक दे डोंट हॅव टू गो टू अँड सी इवन इंजिनियर, दे गो टू दॅट फॅसिलिटेशन सेंटर, सबमीट देअर पेपर्स देर. सी कॅन वी थिंक ऑन दोज लायन्स. इनफॅक्ट हांवें तेन्ना कॉम्प्युटरायझेशन तेन्ना आय वॉज इन्स्ट्रुमेंटल इन इंट्रोड्युसिंग द कॉम्प्युटरायझेशन ऑफ म्युनिसिपल कावन्सिल्स आनी इंटरलिंकींग ऑफ कावन्सिल. म्हणजे सादी गजाल तेन्ना कशें आसतालें, रिजल्ट जाले की भुरग्यांक सगळ्यांक बर्थ सर्टिफिकेट हाडपाक वचचें पडटा म्युनिसिपालिटीन. बर्थ सर्टिफिकेट लागता, त्यो काडपाक तांकां दीस लागताले. आनी तेन्ना कितें आसतालें त्या काळांत की मातशें म्हणटा सोदपाक फाल्यां परां यो म्हणटाले, पूण तांकां मातशें कितें तुवें जर कितें बारीकशें कितें केलें जाल्यार तें तुका रोखडेंच फाल्यांच दिता म्हणटाले, नाल्यार 4 दिसांनी यो अशें जातालें. पूण हांवें तेन्ना कितें सांगलें, कल्याण डोंबिवलाचो हें पळयलें, तांकां म्हटलें तुमी कॉम्प्युटरायज करा सगळें, एक लिंक इट टू ऑल द कावन्सिल, इंटरलिंकींग करा. म्हणजे म्हाका काणकोणची बर्थ सर्टिफिकेट जाय, आय नीड नॉट गो टू काणकोण, आय गो टू मारगांव, आय गेट इट इन मारगांव. म्हणजे अशें जर जालें, अशें जालां सद्या. आतां तुका यू डोंट हॅव टू, तुका बर्थ सर्टिफिकेट तूं नांव सांग किंवा डेट ऑफ बर्थ सांग, विदीन 10 minutes यू मस्ट गेट द बर्थ सर्टिफिकेट. सी दॅट रिलीफ यू मस्ट गिव टू द पीपल, कॉमन मॅन. सी कशें आसा, 2 कॅटेगरी आसता, एक पयसोवालो पळय आसता किंवा बिल्डर आसता, कोणी आसता, ही इज कॅपेबल ऑफ गेटींग द वर्क्स डन देर, ताका कसलीच गरज पडना. हांगा सफर जाता तो सामको बारीक मनीस, ताका पॉलिटिकल पॅटर्नेज कांयच ना. दॅट इज वाय दे आर फोर्स टू कम टू अस. एक्झॅक्टली. तांकां कोणूच पळयना. हांव सदांच सांगतालो, पुलीस स्टेशनाचेर म्हाका याद आहा, हांव चीफ मिनिस्टर आसतना हांव पयलें पुलीस स्टेशन पणजेचें, हांवें तांकां सांगिल्लें एक ड्रॉईंग रूम बरो करा, 2 फॅन दवरा, एक पिवपाक उदक दवरा. कोणी मनीस कंप्लेन करपाक आयलो ताका तो कासावीस जावन येता, आनी थंय ताका कोण कॉन्स्टेबल बशिल्लो आसता तापयता, कितें जालां आनी कितें. हांव म्हणलें तें न्ही, पयलीं आयले बरोबर ताका बसयात, ताका उदक दिया एक ग्लास, एटलिस्ट ताका आं बाबा पुलीस स्टेशनाचेर जावं, आमकां मातशें तरी रिस्पेद आसा अशें फिलींग येवपाक जाय. हांव पर्सनली वचून म्हाका याद आहा तेन्ना, आतां याद ना म्हाका कोण डिवायस बी, पूण ताणें एक रूम बीम केल्लो थंय भितर, सिटींग रूम केल्लो बसपा खातीर, लोकांक हाडून बसयले, तें उदक बिदक दवरून एटलिस्ट उदक पिवपाक मेळ्ळें. तितले तरी रिलीफ, म्हणजे यू गिव ए सिग्नल टू द कॉमन पीपल दॅट यू केअर फॉर देम. इतलें सुद्दां सिग्नल गेल्यार पुरो. हें म्हाका दिसता म्युनिसिपालिटी फाल्यां आमी इलेक्शनां वता आसतना हें लक्षांत दवरून मॅनिफेस्टो करचो पडटा. मॅनिफेस्टो हॅज टू बी पीपल सेंट्रीक, नॉट एनीबॉडी एल्स सेंट्रीक. सामान्य मनीस म्युनिसिपालिटी कसली कामां वता, एक सादें ल्हान घर बांदपाक ताका कंस्ट्रक्शन लायसन्स जाय पडटा. तें कंस्ट्रक्शन लायसन्स काडपाक ताका कितले फावटी पावटी मारच्यो पडटा, ताका ऑक्युपन्सी कंप्लीट जातकीर ऑक्युपन्सी मारची पडटा. कितले म्हणजे कांट वी डू इट इन सच ए वे दॅट यू डू इट इन ए सामकें टायम बाउंड मॅनर, वेदर इट इज कॉम्प्युटरायझेशन कितेंय म्हण तूं. दिस इज द नीड ऑफ द अवर. एक्झॅक्टली. म्हणजे हांव एकदां पुण्याक आशिल्लो, त्या बरोच चीफ मिनिस्टर जावचे पयलीं, आनी म्हाका एक कलेक्टर मेळ्ळो तेन्ना पुण्याचो. तो सर्किट हावसार रावतालो म्हणजे सायडीक. तो म्हणपाक लागलो आज आमच्या हातून हो येता अरुण शौरी कितें लॉन्च करपाक, म्हणजे ते कॉम्प्युटरायझेशन ऑफ पुणे कलेक्टर दॅट टायम वॉज द फर्स्ट कलेक्टर इन कंट्री प्रोबेबली टू डू दीस कॉम्प्युटरायझेशन. तो म्हणपाक तूं येतलो जाल्यार यो, आपूण तुका एक्सप्लेन करता. ताणें म्हाका थंय वचून हांव पळयलें ताचें. इट वॉज व्हेरी सिंपल. थंय पुण्याक शेतकरी बितकरी खूब येता, आर्म लायसन्साचें एप्लिकेशन. द मोमेंट यू एंड तो सामको शिकलो ना न्ही, ताका गायड करपाक एक मनीस दवरलो, तो ताका भरपाक हेल्प करता, तो फीड करता कॉम्प्युटर तुका रिप्लाय दिता, यू कम ऑन दीस डेट. सी तूं तुजी पावटी वाचता न्ही. अशी जर सिस्टीम आमी जर कितें केली, सी लोक 8 दिसांनी आपय तूं, पीपल वॉन्ट मायंड कमींग ऑन 8:30, पूण त्या दिसा तांकां तुवें आपयलें त्या दिसा तांचें काम जावपाक जाय. आज लोकांक टायम ना पावटी मारपाक, टू बी फ्रँक. आनी आतां कितें जालां, गरीब बापूय जरी गरीब आसलो, बापूय जरी अनएज्युकेटेड आसलो, आतां ल्हान भुरगीं शिकल्या, सो दे रियलायज वॉट इज हॅपनिंग. ती ओगी रावपाक तयार आसना आतां. सो वी हॅव टू टेक केअर ऑफ दीस टायप ऑफ थिंग्स. बर्थ सर्टिफिकेट, डेथ सर्टिफिकेट, दीज आर कॉमन थिंग्स फॉर वीच पीपल गो टू म्युनिसिपालिटी. हावस टॅक्स, ही बारीक बारीक गजाली न्ही. सारकें त्यो जर लोकांक जर सामकें म्हणजे एक यू मस्ट फील द डिफरन्स. आमी जर तो डिफरन्स करपाक शकले देन देर इज नथींग लायक दॅट. तें लक्षांत दवरून वील हॅव टू प्रिपेर ए मॅनिफेस्टो दीस टायम अशें म्हाका दिसता. दिगंबर बाब, तुमचे हे आज शब्द आयकून काळजाक बरें दिसलें. कितल्योश्यो गोश्टी तुमी उलयल्यो ज्यो नॉर्मली लोकांक खबर नात. थँक्यू थँक्यू व्हेरी मच. देव बरें करूं.